ह्या कार्यावळीन जातून आमी लोकसभेचे वेंचणुकेचेर तशेंच विधानसभेच्यो वेंचणुको जाल्ल्यो गेल्या म्हयन्यान भासाभास करपा खातीर तांचे रिजल्टाचेर भासाभास करपा खातीर हांगा जमिल्ले आहा। आज म्हजे बरोबर गोंयचे दोन नामनेचे अशे वरिश्ठ व्यक्ती आसात। पयले सुवातेर म्हजे दावे वटेन बशिल्ले आसात मांगरीच बाब रायकार, जे गोंयच्या कॉमर्स इंडस्ट्री चेंबराचे अध्यक्ष आशिल्ले माजी। येवकार तुमकां नमस्कार। नमस्कार। त्याच प्रमाणे आमचे एक वरिश्ठ अशे पत्रकार श्रीकांत बाब बर्वे हांगा आयिल्ले आसा। सर तुमचेय बी येवकार। मांगरीश बाब, तुमकां पयले सुवातेर विचारूं सोदता की आतां दनपार जाल्ली आहा, जेन्ना वेंचणुकेचे आमचे कडेन रिजल्ट बरे पैकी आयिल्ले आसात आनी जर आमी गोंयच्याच इलेक्शन जे दोन सिटां आसा आमची, उत्तर गोंय तशेंच दक्षिण गोंय, हाजेर जर आतां जवळ जवळ 4 तास वयरूच जाल्ले आसा कावंटिंगाक, आनी अशें आमी म्हणूं येता की मोर दॅन 50% ऑफ द वोट्स हॅव बीन कावंटेड, आनी म्हणजे 50% चड जाल्ले। तुमचे पयले सुवातेर हाजेर कितें अशें मत आसा दोनी जाग्याचेर? नॉर्थ गोवा सीट जो आसा तो इट इज गोईंग ऑन द एक्सपेक्टेड लायन्स। आता तुम्ही पळयत जाल्यार रायट फ्रॉम 1964 हो सीट पयली MG पार्टी, आता MG आणि BJP हांचे दोगांयची कार्यपद्दती एक, दोगांयची आयडियोलॉजी जवळ जवळ एक, आणि त्याच पद्दतीन म्हाका दिसता श्रीपाद येसो नायक हो फाटल्या 5 फावट निवडून आयिल्लो आसा। तर ह्याय फावट तातून कांय फरक पडचो ना अशें दिशिल्लें, आनी तेंच दिश्टी पडटा। सावथाक दिशिल्लें की बायल कॅन्डिडेट आशिल्ल्या कारणान कितें तरी वेगळें जावंक शकता, कित्याक पयल्या फावट एक बायल कॅन्डिडेट थंय उबी रावताली आनी शी वॉज म्हणजे क्लीन कॅन्डिडेट, एज्युकेटेड कॅन्डिडेट, आनी तिजे कडेन कसलेंच फाटल्यान बॅगेज नाशिल्लें, आनी बायलो सगळ्यो तिका हें दितले, फाटल्यान तेंको दितले, पाठबळ दितले अशें दिशिल्लें। पण तें दिसून येना, कित्याक ती फाटीं पडिल्ली आसा, सुरवाती पासूनच ती फाटीं चलता, आनी थोडे उरल्या सांगूनच कशें, कित्याक निमाणें वोट कावंट जाय म्हणसर कांयच सांगूंक शकना। बरोबर, इट इज लायक क्रिकेट, वेन द मॅच इज ओवर ओन्ली वेन द लास्ट बॉल इज बोल्ड। ओके, तशा पद्दतीन हें जावपाक वेळ लागतलो आनी कळाव लागतलो, पूण आमकां वाट पळोवंक जाय। ह्या खिणाक आमकां मध्य प्रदेशाचे आदले मुख्यमंत्री आनी केंद्रीय नेते काँग्रेस पार्टीचे कमलनाथ हांचो एक बायट आमी आयकुया पयलीं, आनी मागीर भासाभास सोडू। उम्मीद थी, अब जो है सो है, लोगों का फैसला है। अभी मध्य प्रदेश का तो चल रहा है, देखते हैं 20 राउंड हैं, अभी तो 3-4 राउंड ही खत्म हुए हैं। तर हे आशिल्ले आदले मुखेलमंत्री मध्य प्रदेशाचे, आनी जवळ जवळ वट्ट 8 खेपे ते लोकसभेचेर वेंचणुकूय आनी निवडून आयल्या। ह्या फावट तांचो पूत थंय आसा, नकुलनाथ, तांचे छिंदवाडा म्हणटा तें तांचे मतदार केंद्र आहे लोकसभा। श्रीकांत सर, तुमकां विचारूं सोदता की आतां जशें मंगेश बाबान म्हणलें, दक्षिण गोंय हें ते पळयत जाल्यार तेन्ना काँग्रेसीचेच सीट पयलींच्यानूच, पयलीं पळयत जाल्यार युनायटेड गोवन्स बी आसताले, म्हणजे सुटके उपरांत मागीर खंड पडलो आनी भाजप वेंचणूक आयलो आमचो रमाकांत आंगले 1999 सालांत, बरोबर न्हय? पूण ताजे नंतर परत अशे आमचे चर्चिल आलेमांव हे बी वेंचणूक आयले, पूण हाका अपवाद थरलो म्हणजे 2014 जेन्ना एडवोकेट नरेन सावयकार भाजपाचे टिकेटीचेर निवडून आयिल्लो। पूण गेल्या वेंचणुकेत जर आमी बारीक आढावो घेत, 19ची वेंचणूक जाल्ली पळय, तेन्ना आमचे फ्रांसीस बाब सार्दीन हे वट्ट 9,000चे फर्क हातून जिखिल्ले। तेन्ना आयची परिस्थिती राजकीय नाशिल्ली, वेगळी आशिल्ली। हे हातून पार्श्वभुमीन तुमकां आयचे जे पळय आतां जे पळय कल चल्ला, आनी जवळ जवळ 20,000 वट्ट मतांनी वयर सकयल 18-21 अशें जाता, आनी एक कदाचित एक 4-5 राउंड उरले आसतले, तुमचे कितें अशें दिसता तुमकां? आता ज्या तरेन वोटींग जाला आणि वोटींग काउंटिंग जाला त्या जाग्यांचे
3.25 लाख 4,45,000 टोटल वोट्स असले जाल्यार 3.5 लाख म्हणजे 1 लाखूच काउंटिंग उरला रफली आणि तरी पण 18 ते 20,000 लीड आसा तर ती कवरप म्हाका तरी कठीण दिसता आतां करप. ह्या हातून 2 महत्वाच्यो गोश्टी आसल्यो की लोकांक म्हणजे जेन्ना पल्लवी धेंपेक निवडणूक फुडें हाडले तर धेंपो हो एक ग्रूप हाचो चांगलो पाठिंबो लोक तांकां दितले कारण फुटबॉल हे महत्वाचे फुडें हाडलेले आनी लोकांक बऱ्याच दृश्टिकोनातून धेंपोन हे मदत केलेली आसली. त्या दृश्टिकोनातून तांकां वाटलें की धेंपोक सपोर्ट करतले लोक पण त्या जशें दिसता फाटले जर तर 9,000ची लीड आणि आता जर स्टील 20 ते अशेंच लीड वाडटा जाल्यार लोकांनी ह्या धेंपो ह्या ब्रँडाक सपोर्ट दिला अशें दिसना. दुसरी एक महिला असली जशी न्ही ती मॅनेजमेंट म्हणजे कॉलेज धेंपो कॉलेज जी आसा ती सगळी स्टाफ बऱ्या तरेन हँडल केल्या फाटल्या 10-12 वर्सां तिणी बऱ्या तरेन केलेली हांवें पळयलां. म्हणून तो अनुभव घेतलो तर ती मॅनेजमेंटात बरी आसली पण जे लोकां कडेन उलोवपाक जाय जे लोकां कडेन ज्या तरेन उलोवपाची तिची क्षमता म्हणजे अशी स्पीच दितली कोंकणींतल्यान किंवा मराठींतल्यान तर तिचे कडेन ती क्षमता नासली आनी तेजो विकनेस लोकांक समोर उगडो पडलो कारण एकूय तिणें अशी स्पीच दिवना की पेपर न घेता स्पीच दिली अशा लोकां कडेन फाटल्या पूर्ण काळ म्हणजे इलेक्शनच्या काळात ज्यो कितें तिणें भाशणां केल्या ती अशी उघड आउट ऑफ ही कितें सांगलें अशें जावना. सगळें बरयलें म्हणजे अशें दिसलें लोकांक की ही कोण तरी कोणाच्या फाटल्यान तेच्या हेच्या आदाराचेर उबी आसा स्वता ती उबी आसा अशें लोकांक भोवतेक दिसलें नासत. हे कारण आसत तिका त्या प्रमाणे पाठिंबो न मेळपाक. हय हय ह्या खिणाक आमी एक चित्रफीत पळोवया जी मध्य प्रदेशाचे आमकां 29 सिटां आसा आनी नकुल नाथ हे चिंदवाडाचे काँग्रेसीचे उमेदवार हांची बी आमी प्रतिक्रिया आयकतले आतां. आतां हे आमी पळयत न्ही जाल्यार चिंदवाडा मध्य प्रदेश आमी उदो उलयताले मांगरेश बाब नकुल कमलनाथ हे कमलनाथाचे चिरंजीव ते फाटी आसात हांगा एक पळयलां तुमी 29 भाजपाक दाखयता लिड्स पण तशेंच गुजराताक वेगळें चित्र दिसता. सदांच 26 थंय भाजपाक मेळटाले ह्या फावट थंय 3 हाका वता अशें दिसता. पूण तुमच्या हांव हे तुमकां इंटरप्ट करता कारण मध्य प्रदेशात गेल्या वर्सा विधानसभेची वेंचणूक जाल्ली आनी आमचे मामाजी आशिल्ले शिवराज चौहान आनी अशें कोणेच धरून नाशिल्लें की मध्य प्रदेशांत परत येतले बीजेपी परत येतली म्हणून आनी एंटी इनकम्बन्सी ताका आशिल्ली भरपूर पूण ती ताणें एक्लिप्स करून बीजेपीचे सरकार आयले पूण मामाजीक मुखेलमंत्री केलो ना. हो एक दुसरो विशय उलोवपाचो पूण जशें तुमी म्हणटा 29 सिटां पूण 29 सिटां पैकी आतां बरेपैकी सिटां भाजपाच्याच हातून किटीन वता आनी जर पळयत मध्य प्रदेशाचे विंगड नेते आतां आमी ज्योतिरादित्य सिंधिया हे पयलीं काँग्रेसीन आशिल्ले तांचो अर्दो परिवार काँग्रेसीन आशिल्लो अर्दो भाजपान आशिल्लो पूण तांचे आतां भाजपान पलायन जाल्लें आहा केंद्रीय मंत्री आसात ते. ताजे भायर आमचे नेते जे मध्य प्रदेशांतले जे मध्य प्रदेशाचे नेते केंद्रान मंत्री आशिल्ले आमचे ते सुद्दां आतां मध्य प्रदेशांत तांकां हाडिल्ले आहा प्रल्हाद सिंग पटेल आनी अशे विंगड अशे नेते आसा जे मध्य प्रदेश विधानसभेन थोडे सभापतीचे पदार आसा थोडे मंत्री आहा. तुमकां हाजे फाटल्यान आतां हो रिजल्ट लागला बीजेपीन नवे कॅन्डिडेट दिले आसतले लोकसभेक ते कॅन्डिडेट विधानसभेन हाडले आनी नवे फ्रेश फेसीस दिले ते फ्रेश फेसिसांक लोकांनी एक्सेप्ट केले आनी मध्य प्रदेशाचो आतां आमकां पड्ड्यार रिजल्ट दिसतालो थोडे वेळ पयलीं बीजेपीक इतले अशे हे मतां मेळटा न्ही. एक तुमी पळयत जाल्यार कितें आसा एक कॅन्डिडेट तोच कॅन्डिडेट जर परत लोकांच्या फुडें वचत
ताका एक सॉर्ट ऑफ एंटी इन्कम्बन्सी जाली आनी मागीर ताजी एक नसायशी जावंक लागता नाका हो आतां परत परत येता आमचे कडेन आनी कोण ना हांचे कडेन काय म्हणजे तुमी आतां दिल्लीक सुद्दां पळयत जाल्यार तांणी कितें केलें एक मनोज तिवारी सोडल्यार सही कॅन्डिडेट तांणी बदलले मध्य प्रदेशाक तांणी खुबशे नवे हाडले आतां हातूंत कितें आसा दोन आसा दुसरे नेतृत्व तयार करप नवे हे एक तातूंत आयलें सेकंड दुसरें म्हणजे नवो फेस हांचे कडेन म्हणजे कितें आसा एक वेळा फ्रेश फेस दिलो काय ना ताजे बद्दल आपुलकी निर्माण आसता एक मातशें हें आतां खंयचोय कॅन्डिडेट जेन्ना पळय तुमी ठरयता तेन्ना ताजे बद्दल कितें म्हणून ठरयता की त्या कॅन्डिडेटाक स्वताची अशी मतां आसता बरोबर ती मतां घेवन ताजे बरोबर पार्टीची मतां एक केली जाल्यार तो शुअर शॉट विनेबिलिटी प्रकारान पडटा तर हे सगळें तांणी विचार करून म्हाका दिसता सगळ्यो गोश्टी ठरयतात गोंयांत सुद्दां आतां सावथाक तांणी एक बायल कॅन्डिडेट दवरपाचें कारण कितें तर तांकां दिसलें की हिका दवरीत जाल्यार ती जे कितें पळय जे गुडवील आसा आनी तिजे पळय जे लोक जाणकार आसा तिजे बद्दल तर त्या दृश्टीन तिका कितें तरी एक आनी बायल जाल्ल्या कारणान बाकीच्यो बायलो तिजे फाटल्यान रावतले अशें तांकां दिशिल्लें आतां अजून कांय सोंपुना पण हे सांगता तशें जवळ जवळ लाखभर मतां मेजपाचीं आसा पण मातशें कठीण वाट दिसता कित्याक हो दोंगर चडून अपील तर ह्या दृश्टीन पळयत जाल्यार म्हाका दिसता तांणी आपल्या दृश्टीन एक होमवर्क बरो करून हाडिल्लो पण तो आतां ग्रावंड रियलिटीन कसो हें वता आनी दुसरी कितें आसा जेन्ना पळय एक कॅन्डिडेट आमी दवरतात हांवें तुमकां सांगलें अशें त्या कॅन्डिडेटाची स्वताची मतां आसता स्वताची ताजी एक छबी आसता स्वताचे बद्दल ताजी एक म्हणजे लोकां जनमानसान ताजी एक प्रतिकृती आसता म्हणजे तो कॅरेक्टर ताजो हें आनी त्याच बरोबर लोकल पळय गव्हर्मेंट आसा तांचेय बी एक पाठबळ लागता की तांणी जर एक बरें काम केल्लें आसत लोकांक जर आवडिल्लें आसत किंवा लोकांक जर तांचे बद्दल नसाय आसत जाल्यार ते नेगेटीव जाता बरें आसत जाल्यार ते पॉझिटीव जाता ह्योय गोश्टी आसा ह्यो सगळ्यो जेन्ना पळय हें आसा ताजो सारसार विचार सम टोटल आतां न्ही सर आमी मध्य प्रदेश उलयतात न्हय मध्य प्रदेश आमकां मॅप दिसता मध्य प्रदेश हो पयलीं छत्तीसगडूय मध्य प्रदेशान येतालो दक्षिण भाग ताजो तो आतां सेपरेट राज्य जावन ताका 11 मतां 11 लोकसभा सिटां आसा हांगा 29 सिटां आसा आनी 36 आतां आमी नवे मुख्यमंत्री जाल्या एमपीचे दोतोर यादव तांचो पयलीं तांचे आयकुया आनी मागीर फुडें वचया देश भर के जो रुझान आ रहे हैं और खास करके हम सब समझ सकते हैं कि जब तीसरी बार अर्थात 15वें साल में प्रवेश कर रहे हैं 10 साल के कोई सरकार चले उसके बाद भी जनता उस पर विश्वास रखे और वह भी इतना बड़ा देश इतनी विविधता वाला देश इतने विभिन्न प्रकार की आबादी विभिन्न प्रकार की समस्याएं विभिन्न प्रकार के माहौल और विभिन्न प्रकार की चुनौतियां और संतोष की बात है 29 की 29 मेरे पास अभी जो रुझान आए हैं 29 ही लोकसभा में मध्य प्रदेश में 29 की 29 सीट पर भारतीय जनता पार्टी आगे चल रही है हय आतां तुमी श्रीकांत बाब तुमकां हांव हाडटा डिस्कशनान आनी तुमकां विचारता जशें मांगिरीश बाबान उदो म्हणलें मध्य प्रदेशान फ्रेश फेसीस दिले आनी उत्तर प्रदेशान तितलेशे फ्रेश फेसीस दिवं ना म्हणजे आतां जनरल व्ही.के. सिंगाक बदललो गाझियाबाद तांच्या माघार घेतली तांणी पूण तांकां सीट दिवं ना तांणी पूण बरे पैकी जर आतां उत्तर प्रदेश म्हणजे इज थ्रू उत्तर प्रदेश म्हणटा आनी उत्तर प्रदेशांतली 80 सिटां तातूंत जर अपना दल आमची ही छोटेलाल अपना दल छोटेलाल ताका 2 सिटां आनी राजभराक 1-2 सिटां अशें पळयत जाल्यार भाजप जवळ जवळ 75 सिटांचेर कंटेस्ट करता पूण हांगा तुमी म्हजे बरोबर एग्री जातले काय डिसएग्री जातले ते तुमी सांगा की हांगा चडशी ओल्ड फेसीसूच रिटेन केल्या तुमचे हाजेर मत कितें ते भाजपाची अपेक्षा जी असली त्या प्रमाणे तेंच्यांनी जे एस्टॅब्लिश असले आनी तेंच्यांनी कार्य करूंक ना अशें सहसा सोडून दिले मला मतदारांनी म्हटलें आमचो भाव एक सोडलो की तर अशें क्वचितच कोण आसा की जेका परत सीट दिल्या आनी ते वोट जिंकून आयले कारण कार्य केलेलें आसपाक जाय तर उत्तर प्रदेशांतले कितें जालें
की योगीचे जे ज्या तरेन फेस असले त्याचेरूच किंवा मोदीचेरूच वोट मेळटले हे आमी गृहीत धरताले ते चुकीचे असले हे स्पष्ट दिसता. आणि ही अखिलेश हेका मानपाचो पडटलो, कारण असा त्या दृष्टिकोनातून ज्याने लो लेवलचे कार्य करून लोकांक म्हणजे तिथल्या त्या नेत्यांक एकत्र हाडून तेणे जे कार्य केले ते खरे वोटिंग हातून तेका प्रत्यक्ष दिसता. बरोबर बरोबर. हाजीराम मांगरेज बाब तुमकां विचारतले, कारण अखिलेश यादव आनी समाजवादीचे अलायन्स बसपा बरोबर आशिल्ले गेले वेंचणुकेक, पण ताजेर आमी उलयतले. पूण ताजे पयलीं आमचे कडेन गोंयचे पर्यटन मंत्री रोहनबाब खंवटे हांचो बायट आयिल्लो आसा, तो पयलीं आयकुया आनी मागीर फुडें वचुया. We had started with अब की बार 400 पार, फिर एक बार मोदी सरकार. ट्रेंड व्हेरी क्लिअरली शोज आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरच्या हातूंतल्यान आज श्रीपाद भाऊ परत नॉन गोवा मॅन्डेट मेळून पूर्ण तरेन द टायप ऑफ मार्जिन दॅट इज बीइंग शोन shows the hard work of all the कार्यकर्त्यास throughout the North Goa belt, ज्या लोकांनी दीस रात काम केले भाऊ खातीर. आणि मुख्यमंत्री आणि आमचे अध्यक्ष म्हाका दिसता एवरीबडी इज वर्क टुवर्ड्स दीस विक्ट्री ऑफ हांव म्हणपी विक्ट्री ऑलरेडी, कित्याक श्रीपाद भाऊचे वॉज व्हेरी क्लियरली अंडरस्टूड ते जातले म्हणून. सो आय थिंक वी हॅव अंडर प्रॉपर ट्रेंड ऑफ टचिंग एंड सपोर्टिंग द गव्हर्मेंट्स थॉट्स ऑफ गेटिंग अ फुल वन सायडेड विक्ट्री फॉर द भारतीय जनता. आम्ही जवळजवळ 6,000 प्लसाची मार्जिन सांगितली. So I think anything around 6,000 and plus is a welcome margin for us with the trend that we had seen in these particular elections. There are many things which we need to look at. Certain divides which were being done on religious grounds, other things, everything everybody knows. So I wouldn't want to be a pinpoint and work towards it, but it is something which आमचे भितरले internal we had talked about 6,000 plus as a margin, around 6,000. I think anything around that or above will be a welcome step. हाजेर आमी उलोवयात गोंयच्या परिपेक्षाचेर, पूण आमी उत्तर प्रदेशाचो परिपेक्ष मांगरेज बाब तुमी कितें उलोवंक सोदताले? कितें आसा ह्या फावट तुमी जर पळयलें कितें जालें की हे सगळे जे ऑपोजिशन आसा न्ही तांकां एक जावपाक कारण कितें, तर कारण एकूच आसा की मोदी फॅक्टर जो आसा तो एक लाटे प्रमाणे भारतभर पावलो. आणि आमी आतां एक पळयता कितेंय जरी जालें, यू मे लायक हिम, यू मे नॉट लायक हिम, बट यू कांट इवन इफ यू हेट हिम यू कॅनॉट इग्नोर हिम. द रिजन बीइंग नॉर्थ टू साऊथ एकूच लिडर असो आसा जाका सर्वसामान मान्यता आसा, तो म्हणजे नरेंद्र मोदी. तर ह्या सगळ्या हातून आपूण नामशेष जाता काय कितें असो एक प्रसंग तांच्या दोळ्या मुखार येवपाक लागलो. आणि त्या खातीर हे पळय सगळे पळय जितले डिसग्रंटल एलिमेंट आशिल्ले जे एकमेका कडेन झगडटाले, फाटल्या फावट सुद्दां ते एकमेका कडेन झगडूनच राविल्ले, ह्या फावट ते एक जाले. आणि त्या एक जाल्ल्याचे रिजल्ट पळय जो आसा न्ही तो आज दिश्टी पडटा. मांगरेज बाब, हे उत्तर प्रदेश राज्याचो मॅप, आणि उत्तर प्रदेश म्हणल्यार जवळ जवळ 20 कोटीचे आमची मतदार आणि 80 थंय लोकसभेचे जागे आसा. पूण उत्तर प्रदेशान जर पळयत न्ही, पूर्वांचल वेगळे गणीत, मागीर हरीत प्रदेश वेगळे गणीत, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश वेगळे, अशें मेळून तांगेले विंगड विंगड भागा. आतां हे विंगड विंगड भागांनी जर पळयत न्ही जाल्यार समस्या, शेतकऱ्याच्यो समस्या ज्यो आसा त्यो मिरट, सहारनपूर जो पळय पयले फेजीन जाल्ले वोटींग, ते मिरट, सहारनपूर तुमकां दावे वटेन दिसता, आग्रा बी पळय ती फेज जी आसा. आनी मागीर सकयल आमी येतात ते मुरादाबाद बी थंय येता, कानपूर बी, म्हणजे त्या भागांत थोडोसो काँग्रेसीचो हे आसा. हय, आतां आमी दुसऱ्या राज्याचे चित्रफीत पळयतले, छत्तीसगडाचे पळयतले आमी. आतां छत्तीसगडान परिस्थिती कशी आसा, छत्तीसगडान जे पळय निळे हातून दिसता पळय आमकां, थंय तांचे चडशे नॅक्सल एरिया आसा. म्हणजे ते तिनूय जे पळय लोकसभा जागे आसात न्हय, ते लोकसभा जागे तिनूय हे नॅक्सलायट एफेक्टेड एरियास आसात. तातूंनी 2 भाजपाक मेळटा, 1 काँग्रेसीक मेळटा. ना, भाजपान थंय सामकी ऑलमोस्ट क्लीन स्वीपूच केल्ली आहा, लीड्सान 10 आनी एकूच सद्या काँग्रेसी कडेन आसा. म्हणजे छत्तीसगडाचे बी मध्य प्रदेशा भशेनूच गणीत आहा, कित्याक गेल्या विधानसभेचे वेंचणुकेन छत्तीसगडाचो जो मुखेलमंत्री आशिल्लो तो बरोच रमन सिंग हो भाजपाचो आशिल्लो, ताका 3 टर्म मेळिल्ले, भुपेश बघेल, पूण ताका ऐन वेळाचेर एकटे हातून स्कॅमान तो गुंतलो, अशें एलआयजी स्कॅम. आतां भुपेश बघेल हो लोकसभेक सध्या आसा. राजनंदगांव म्हणटा तो एक नॅक्सल एरिया, हो एक मतदारसंघ तांचो राजनंदगांव. पयलीं श्यामाचरण शुक्ल
विद्याचरण शुक्ल हे शुक्ल ब्रदर्स काँग्रेसीचे तांणी ही एरिया म्हणजे तेन्ना अष्टवाल मध्य प्रदेशांत ते गाजयला म्हणटकच तुमकां आतां छत्तीसगडाचें हें पळयत जाल्यार जशें मध्य प्रदेशांत ट्रेंड आसा तसोच छत्तीसगडांत बीजेपीचो आहा कारण बीजेपीन अशे नवे फेसीस दिल्या बीजेपीन म्हणून तांकां दे आर रिपींग हेवी डिविडंड्स पूण उत्तर प्रदेशांत आमकां ही परिस्थिती दिसना नाही हातून दोन गोष्टी आसा एक म्हणजे नवे फेस जाले दुसरे म्हणजे खरे कळकळीचे तळमळीचे कार्यकर्ते जे आसात आता तुम्ही जर एक बीजेपी म्हणटा ती एकूच अशी पार्टी ज्यांचे कडेन तळागाळान सगळ्याक तांचे कार्यकर्ते पसरिल्ले आसा जे बाकीच्या पार्टी बद्दल आमी सांगूंक शकना पण एट द सेम टायम वी कॅनॉट अंडर एस्टिमेट द अदर पार्टीज कित्याक तांचे सपोर्टर जे थोडेशे आसा ते तांचे बरोबर रावल्या अजून तांचे बरोबर आसा हे चित्र दाखयता कितें की तर तांकां तांणी कुशीक उडोवना तांकां आतां परत तांणी आनी तांणी कितें म्हळें की 2 फावट हें गव्हर्मेंट आयलें न्ही एक फावट आतां परत ताका येवचें अशें तांचें एक कितें तरी मंगेश बाब आतां बरो बाब तुमचो आतां हाजेर म्हाका हें जाय मोलाचो हें जाय तुमचो अभिप्राय जाय आतां हें मणिपूर जें आसा राज्य थंय चडशे ट्रायबल लोक आसा बरोबर आनी थंय 2 मतदारसंघ आसा आउटर मणिपूर आनी इनर मणिपूर म्हणून आनी हांगा परिस्थिती पळयत जाल्यार दोनी काँग्रेसीक सद्या तरी दाखयता लिड्स पूण हांगा मणिपुरांत बरोचसो टर्मॉयल जाल्लो आनी ओपोजिशनान प्रधानमंत्र्याचेर आरोपूय केल्लो की गृहमंत्री गेल्ले थंय पूण प्रधानमंत्री वचूना हय हय आनी भारतीय वेंचणूक आयोगा वतीन खूब प्रयास केल्या की हे जे पळय स्थलांतरीत लोक जाल्ले आसा तांचे खातीर स्पेशल बूथ हे केल्ले आसा तयार केल्ले आसा आमचे माननीय वेंचणूक मुखेल आयुक्त राजीव कुमारान तांचे जे पळय इलेक्शन कितें जालें म्हत्वाचें हय म्हणटकच तुमकां आतां हे भितरले मणिपूर इनर मणिपूर थंय काँग्रेस दिसता फुडें आनी आउटर हो हातून जी पळय वोटर आसा आमचे इलेक्टर आसा दोनी कडेन थंय मायनॉरिटी आसा थंय ते तांचे भितरले इंटरनल फ्यूड आसा पूण हाजेर हो उद्रेक जालो सो दिसता तुमकां पूण थंय कास्ट फॅक्टर खूबच चलता हें मात खरें टोटली वेगळे आसा 2 गोश्टी आसले थंय जेन्ना हो नवीन मुख्यमंत्री आयलो आनी ताका कार्य कितें केल्लें की जे कोण ड्रग्सची शेती करताले ते पूर्णपणे काडपाची तर तेणें तें कार्य बऱ्या तरेन केलें आनी सगळे आउटर मणिपूरच्या आनी त्या हातून तेणें गंवाची शेती हे केली प्राधान्य दिलें सुरू जाली ती आनी ड्रग्सची शेती पूर्णपणे ऑलमोस्ट बंदच जाली त्यामुळे कितें थंयचे लोकांचो जो म्हत्वाचो स्त्रोत आसलो पयशांचो तो तांकां वाटलें की आतां गेलो आनी त्यामुळे उठाव तो आतां फाटलो उठाव बी जालो त्याचं मुख्य कारण तें जालें आनी तातूंतच मागीर ह्यो गोश्टी जाल्यो ज्यो म्हणजे जावंक जायना असली धिंड काडली गेली किंवा पण वातावरण वेगळें तरेन वातावरण कशें आसलें थंय आतां तेज्या पयलीं अश्यो बायल्यो अश्योच नग्न जावन सेक्युरिटी फोर्सीच्या गळ्यांत पडटाल्यो अशे फोटो दिसता कारण ते सेक्युरिटी फोर्सीस जितके वता तेन्ना ह्यो बायल्यो तांकां अडयतालो पूर्णपणे तशें वातावरण आसलें ते क्लियर करपाक म्हणजे मुख्य म्हणजे ड्रग्स जो चलतालो तो कमी करपाक मुख्यमंत्र्याचें मोठ्ठें कार्य आसा तें तुमकां कितें दिसता आतां भाजपान लूक इस्ट पॉलिसी केल्या लूक इस्ट पॉलिसी म्हणजे ही पूर्वोत्तर राज्य जी पळय आमचे आसा 7 सिस्टर्स तातूंत 25 सिटां आसा पूण ताजे पयलीं आमी एक चित्रफीत पळोवया आनी मागीर ताजेर भासाभास करुया आतां ही पूर्वोत्तर राज्य आमकां दिश्टी पडटा पळया ह्यो 7 सिस्टर आतां हांगा आसाम पयलें आसा आसामाचे सद्या भाजपा शासीत आसाम आसा पूण तातूंत सुद्दां पळयत जाल्यार काँग्रेसीक 3 सिटां आसा पयलीं थंय आमचो गोगोय म्हणजे तरुण गोगोयाचो बापूय तरुण गोगोयूच स्वता दिवंगत तरुण गोगोय हे बरेपैकी बरे वेळ मुखेलमंत्री आशिल्ले आतां तांचो चलो आसा गौरव गोगोय ते सद्या फुडें आसा जोरहाट म्हणटा थंयच्यान हो हे तांचे भाले किल्ले हे जांचे आसामान जे आसा पळय दिब्रुगड आतां दिब्रुगड हो आमचो पयलींचो मुखेलमंत्री बीजेपीचो सर्वानंद सोनोवाल जो आतां केंद्रीय मंत्री आहा तो थंय लिडींग आसा म्हणटकच हे जे तांचे प्रामुख्यान गुजराताक पळयला तुमी 23 आनी 2 दाखयता हय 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 आतां आमी जर आसामाचें जर आमी चित्र बारीकशें अंडरस्टँड करपाचो यत्न केलो
जाल्यार 7 सिस्टर्स आनी हातूंत 7 राज्यां आनी दाखोवन सिक्कीम धरले जाल्यार 8 जाले. जवळ जवळ वट्ट 26 जागे आहा. पूण हाचेर लूक ईस्ट पॉलिसी आनी भारत सरकारचे डॉनर मंत्रालय म्हणून आहा, म्हणजे डिपार्टमेंट ऑफ नॉर्थ ईस्ट रिजन, आनी किरण रिजिजू म्हणटा तो एक भाजपाचो एक प्रामुख्य नेतो थंयचो. पूण आतां हे इलेक्शनाक जर पळयत न्हय जाल्यार खुबशे आतां मणिपुरान जशें जालां, म्हणजे हळू ते भाजपाच्या हातांतल्यान आसाम रिटेन बरा केला, आसाम ते मानान आतां गुजरातान तुमी मंगेश बाब म्हणटाले तशे गुजरातान 2 काँग्रेसीक दाखयता, ते उत्तर गुजरातान दाखयता. पूण गुजरातान आपाचें हें आसा, आपाकूय थंय हें आसा, प्रेझेन्स आसा आपाकूय. हय. सो आनी गुजरातान म्हाका दिसता गेली 3 लोकसभा इलेक्शन क्लीन स्वीप भाजपाक मेळिल्ले आसा. 26 मेळिल्ले. आतां हे खेपे एकुलतो एक अनपोज्ड खासदार जो सुरतच्यान आयला आनी ताजेर खूब भासाभास जाल्या. आनी काल मुखेल वेंचणूक आयुक्ताक हे प्रश्नूय विचारिल्लो तो सुरताचेर. आनी आतां परत आमी पूर्वोत्तर राज्य मिझोरमा कडेन वतले. मिझोरमाक एकूच जागो आसा आनी थंय तो रिजनल आउटफीट ZPM लोकल आउटफीट ताका तो दाखयता. मिझोरम म्हणजे मिझोरम, गोंय आनी अरुणाचल प्रदेश ही 3 राज्यां एका फाटोफाट केल्ली ती जेन्ना काँग्रेस शासन आशिल्ले तेन्ना भारतांत. तुमकां खबर आसतलें 1987 इफ यू म्हणजे जवळ जवळ ताका 30 वर्ष जाले आसा. आनी ताजेर वी वर एक्सपेक्टिंग BJP टू कम. हांगा तुमी आतां मंगेश बाब म्हणटाले तशें न्ही, मायनॉरिटी फॅक्टर जो आसा पळय, कित्याक जे नॉर्थ ईस्ट आसा पळय थंय ट्रायब्स खूब आसा. आतां परत पंजाबान पळयत जाल्यार भाजपाक कांयच दिसना. ना आसा भाजपान आसा. पंजाबाक राजस्थानाक भाजपा 14 केले, पयलीं 22 दाखयताले, 14 आतां जर आतां आमकां नागालँड आनी एक पूर्वोत्तर राज्य थंय बी थंय काँग्रेस दाखयता. म्हणजे हांव सांगपाचो यत्न तुमकां आतां श्रीकांत बाब म्हणटालो पळय, काँग्रेसीचे जे ऑलमोस्ट 0 जाल्ले नॉर्थ ईस्ट सामके 0 जाल्ले ते सामके 25 ते आतां हळूहळू राष्ट्रीय पक्ष हो आमचो काँग्रेस. आनी मंगेश बाब तुमी म्हणटाले की भाजप हे इलेक्शनान पॅन इंडिया पार्टी जाता, कित्याक दक्षिणेकूय आतां जेन्ना आमी उलोवया गव्हर्नर SC जमीन म्हणजे हे सगळे टायप्स ते. एक तुम्ही जर पळयत न्ही 2-3 कारणां जावंक शकता. एक म्हणजे कितें आसा, एक तुमकां खबर आसा नाका हें सरकार आतां दुसऱ्याक तरी दिवया अशें म्हणून काँग्रेस जाय म्हणून न्ही, पूण ताका मागीर पर्याय ना हें एक जालें. नंबर 2 आप तुमी सांगले तशें किंवा SP सपा किंवा बसपा किंवा काँग्रेस हे सगळे एक जेन्ना जाले आनी खरेंच एक गठ्ठात आनी एक हें करून रावले. आनी तिसरी गोष्ट एक पळयले जाल्यार आमी ती नाकारता येना, कित्याक मायनॉरिटी ह्या फावटी सगळी जर तुमी पळयली नॉर्थ इस्टाची जाल्यार तातूंत चडसो पळय हें आसा तो फोर्स आसा तो मायनॉरिटीचो. आतां मंगेश बाब पळया कालूच सिक्कीम आनी अरुणाचलाचे दोन्ही विधानसभेचे कावंटींग जाल्ल्या. आनी हांगा एक मजेशीर बात गोश्ट अशी आहा की सिक्कीम संग्राम परिशद म्हणून पयलीं आशिल्लो, मागीर सिक्कीम डेमोक्रेटीक फ्रंट म्हणून जालो. पयलीं नर बहादूर भंडारी म्हणून आशिल्लो, बरें ते बोललो मुखेलमंत्री. तांचे फाटोफाट जाले आमचे पवन कुमार चामलिंग साहेब. हे पवन कुमार चामलिंग 25 वर्सां तांणी इतिहास केलो मुखेलमंत्री. म्हण आतां पवन कुमार चामलिंगाक हे विधानसभेत 0 म्हणजे लोकांच्या दरबारांत. आनी हे विधानसभेन थंय एक सिक्कीम क्रांतिकारी मोर्चा म्हणून तयार जाला आनी तो तांचो लिडर तमांग म्हणून मुखेलमंत्री जातलो पूण ते NDAन आसा अशें म्हणटात. BJPक थंय कांयच सिटां मेळुना. आनी जर सिक्कीमाची सिक्कीम इज कन्सिडर्ड टू बी द 8th सिस्टर ऑफ द 7th सिस्टर ऑफ द पूर्वोत्तर भागात. हाजेर तुमकां कितें म्हणपाचें. आनी सिक्कीम अरुणाचल तशें पळयत जाल्यार ते आमकां स्ट्रेटेजिकली इम्पॉर्टंट आहा, कित्याक स्ट्रेटेजीक आतां हे मेघालयचो आमचो पयलींचो सभापती आमचो एक टॉप लिडर इंडियेचो लेट PA सांगमा, तांचे चिरंजीव कॉनराड सांगमा हांगा मुखेलमंत्री आहा. आनी कॉनराड सांगमाचें सरकार BJP बरोबर आहा. हांगा पूर्वोत्तरान जर पळयत सगळीं राज्यां हो आतां तुरा म्हणटे ST सीट पयलींचो PA सांगमा ताजो सीट. हांगा जर सगळे कडेन पूर्वोत्तराचे एक आढावो घेत
जाल्यार तांणी एक कावन्सील तयार केल्लें भाजपान, तातूंत सगळे मुखेलमंत्री आशिल्ले. पूण एक वैशिश्ट म्हणजे भाजपाची स्ट्रॅटेजी जी बऱ्यापैकी आमी स्टडी करूं येता, शिकूं येता एज अ स्टुडंट ऑफ पॉलिटिक्स, ती म्हणल्यार कितें, भाजप हो सदांच धाकलो पार्टनर जावन येता, धाकटो पार्टनर जावन येता. हांगा प्रत्येक पूर्वोत्तर राज्यांत मंगेश बाब, प्रत्येक पूर्वोत्तर राज्यांनी भाजप हो आसा. इवन सिक्किमान ताका सिटां ना, पूण तो एनडीए ना म्हणटा. तशें न्ही, मेघालय तुमी पळयलें, मेघालयान भाजप आणि संगमाची पार्टी जॉयंटली गव्हर्नमेंट, पूण दोन्ही सीट तांचे एगेन्स्ट वता. हय, आतां सद्य परिस्थिती अशी दाखयता. हय, अरुणाचलानूय न्ही, मेघालय नाही, आतां अरुणाचल येतले आमकां पड्ड्यार, आनी अरुणाचलान 2 सिटां आसा, ते दोन्ही भाजपाक दाखयता. हय, ती दोन्ही भाजपात. म्हणजे काल तांचे क्लीन स्वीप आयला आनी 10 लोक अनपोज्ड आयल्या विधानसभेक. विधानसभा आसा पळय अरुणाचलाची, ती 60 वांगड्याची आहा, आनी ते 60 वांगड्या पैकी 10 अनपोज्ड आयिल्ले. आनी काल तांकां म्हाका दिसता जवळ जवळ 36 का 46 अशें कितें सिटां मेळ्ळ्या, आनी भरपूर ओवरवेल्मिंग मेजॉरिटी 2 मेळ्ळ्या तांकां, 2ची 2. आतां किरण रिजिजू इज कन्सिडर्ड वन ऑफ द टॉप लिडर्स ऑफ द एनडीए पंजाब, पूण ते फुडें आसा. पंजाब भाजपा 0 आसा. हय, नाही पंजाबान आतां पंजाबाचे उलयत जाल्यार न्ही, पंजाब आमकां उजवे वटेन दिसता, पूण ताजे पयलीं आमी अरुणाचल घेवया, कारण पड्ड्यार आमकां अरुणाचल, तापीर गांव म्हणटा तो तांचो आनी एक मोठो लिडर भाजपाचो, जो अरुणाचल म्हणजे पूर्वोत्तर भागाचो असो आसा. म्हणजे हे सगळे हे आतां फुडें केंद्रीय स्तरार मंत्री म्हणून आमकां दिसूं येता जर गव्हर्मेंट जालो जाल्यार. भाजप 0 जाले परत. आतां उजवे वटेन आमकां तामिळनाडू दिसताले, तेलंगण दिसता आमकां. तेलंगण हालींच काँग्रेसचो सरकार आयलो विधानसभेन, रेवंत रेड्डी, आनी जर पळयत न्ही आज पिक्चर, भाजपान थंय 4 आशिल्ल्या वांगडी तांचे गेले लोकसभेन, ते हे लोकसभेन तांचे 8 दाखयता. त्याच प्रमाणे उत्तर प्रदेशान 71 आशिल्ले ते 34 जाले. दीस इज अ मेजर सेटबॅक. नाही, हांगा तेच आमी उलयताले, ते कॅन्डिडेट्स तुमी म्हणटाले तशे. पंजाब तुमी सांगता न्ही, आतां पंजाब हे 3 तांचे प्रांत आसता, 3 तांचे एरियास आसता पंजाबान. पूण पंजाबान जर पळयत जाल्यार चौरंगी लढत जाली न्ही, पूण हातून इंडी संघटन दिसना, कित्याक काँग्रेस आनी आप वेगवेगळे झगडले. मंगेश बाब, कित्याक जाणा, पंजाबान भाजप सेपरेट लढटा, काँग्रेस सेपरेट लढटा, आप सेपरेट आसा, आनी अकाली दल म्हणजे प्रकाश सिंग बादलाची पार्टी तो वेगळोच आसा. पूण आप आनी काँग्रेस संबंध भारतभर एक आसा न्ही, ते हांगा ना. ताजें कारण ताणें अशें दिलां की आपान आनी काँग्रेसीन की तांचे एक फ्रेंडली फायट कशी खंय ती. सो हे फ्रेंडली जावंकूच शकना. पूण हे फ्रेंडली फायटीन आतां आमकां दिसता की एकूच कडेन आमची आदली केंद्रीय मंत्री तांची सून हरसिमरत कौर बादल केंद्रीय मंत्री आशिल्ली ती, पूण ती हाजी बादलाची ती भटिंडा लिडींग आसा. अकाली दल म्हणजे अकाली दल 2 आसा. सिमरनजीत सिंग मान वेगळो आसा अकाली दल, आनी हो चरणजीत पयलींचो मुखेलमंत्री. हो जालंधर सीट जें आसा तें राखीव सीट आहा, शेड्यूल कास्टा खातीर सीट आहा, आनी थंयच्यान चरणजीत सिंग चन्नी म्हणटा थोडे अमरिंदर सिंग वतकच काँग्रेसींतल्यान थोडे एक 4 म्हयने वेंचणुकेक आशिल्ले तेन्ना चरणजीत सिंग चन्नी हाका मुखेलमंत्री केल्लो. पूण आज आमकां दिश्टी पडटा की काँग्रेसीच्या टिकेटार तो जालंधरान लिडींग दाखयता. सुद्दां फाटले फावट 10चे 10 मेळिल्ले, ह्या फावट 5-5 जाले. ना, हरियाणान तुमी आतां उलयत जाल्यार आतां हरियाणान तांची JGP म्हणटा पळय पक्ष, हो आमचो देवीलालाचो पंटू दुष्यंत चौताला हाजे बरोबर शासनाचे ना, पूण ते मागीर शासनांतल्यान भायर सरले. सगळे मान्य, पूण कितें आसा थंय लॉस ऑफ सीट इज लॉस ऑफ सीट. हय हय हय, म्हणजे ते गेले आनी मुखेलमंत्री देंवलो न्ही मनोहरलाल खट्टर. न्ही सगळे मान्य, पूण लॉस ऑफ सीट वी आर टुडे टॉकिंग अबाउट लॉस ऑफ सीट. लॉस ऑफ सीट्स तुमी जर पळयत जाल्यार खूब कडेन भाजपाक मार बशिल्लो दिश्टी पडटा. तातूंत उत्तराखंडाचे 5चे 5 आयल्या, पूण उत्तर प्रदेश हे मेजर तांकां त्रास जाता. हरियाणान अर्दे गेले तांचे, महाराष्ट्रान तांचे हे जाले, आनी बंगालान तांणी पयलीं बरें दाखयलें, पूण आतां ते 10चे सकयल येवपाक लागले. तर अशा दृश्टीन कर्नाटकांतूय तशे 7-8 कमी जाले ना. कर्नाटकान आतां परत वाडूंक लागले, तांचे 16 कितें दाखयता आतां दिसता म्हाका. आतां हें पळया, आतां महाराष्ट्रान पळया, अंदमान आनी निकोबार द्वीप समूह महाराष्ट्रान हो जो आतां दाखयलो पळय आमकां, थंय भाजपाचे विष्णू पांडा आघाडीर आसा, कळ्ळें न्ही. आनी अंदमान निकोबार म्हणटा ते कलकत्त्याच्यान
तांकां आनी कसलेंच साधन ना, विमान सेवा आसा इतलीच आनी बोट सेवा आसा. ते आमच्या हातून पडटा, बे ऑफ बंगालान पडटा. आनी ते केंद्र शासीत प्रदेश म्हणजे ते आमकां स्ट्रेटेजीक इम्पॉर्टन्स, कित्याक परत चायना बी ते वटेंतल्यान श्रीलंके कडेन बी ते सगळें तें गणीत हें आसा. तशेंच आमकां बाकीचे सगळे केंद्र शासीत प्रदेश आहा, इन्क्लुडींग लडाख आनी जम्मू काश्मीर हे सुद्दां केंद्र शासीत प्रदेश जाल्ले, ताजेर आमी फुडें उलयतले. पूण अंदमान निकोबार द्वीप समूह आतां लक्षद्वीपूय दिश्टी पडटले. आमचो ओरिसा, ओरिसान भाजपाक खूबच गेन आसा. पळय हांगा लक्षद्वीपाक जर पळयत न्हय जाल्यार काँग्रेसीक गेल्ले. लक्षद्वीप पयलीं एनसीपी आशिल्ली, हय एनसीपी शरद पवार गट आशिल्लो. पूण आतां लिड्स दाखयता ते प्रमाणे काँग्रेसीक दाखयता. हो मोहम्मद अब्दुल्ला सईद, म्हणजे थंय मायनॉरिटी लोक आसा, सगळे मायनॉरिटी लक्षद्वीप म्हणजे ते द्वीप समूह तो. सो थंय काँग्रेसीकूच आघाडी दाखयता. सगळ्यांक लॉस जाला आमचो हांगा राजस्थान एक. हय नाही, राजस्थानान कशें आशिल्लें बर्वे बाब की थंय न्ही तांणी सॅच्युरेशन पॉयंट म्हणटात आसता पॉलिटिक्सान, तो 25 जागे आसा समाज आसा सामको टोटली गेलो. आनी ते शेतीचे प्रॉब्लेम जाले न्ही, फार्मर्स लॉस बी हाजोय बी तांकां मातशी थोडोसो मार बसल्याचो दिसता. हय आतां हे राजस्थानाचे, आतां राजस्थान तुमी आतां राजस्थानान फाटल्या फावट भाजपाक 23 कितें मेळिल्ले न्ही, 25 म्हणजे ह्या फावट तांचे 14 म्हणजे बरे मातशे सकयल आयले तांचे. थंय 2 जागे जे आसा पळय सद्या तरी 300 जाले मरे, हे 300 जाले. आतां एनडीएचे 300 जाले. म्हणजे इल्ले म्हाका दिसता ते जशें जशें कावंटींग फुडें वता तशें तशें हे खरें पिक्चर येवपाक लागता. जोधपूरच्यान केंद्रीय आमचे जलस्रोत मंत्री लिडिगा गजेंद्र सिंग चौहान भाजपाचे, तशेंच तांचे आनी एक टॉप ऑर्गनायजेशनल मॅन म्हणटा का पर्यावरण मंत्री बी आशिल्ले ते भुपेंद्र यादव, हेय बी लिडींग आसा अलवरच्यान. म्हणजे हे राजस्थानचे. तशेंच पण एकदां आतां जशी स्थिती जाताली न्ही, इंडी हांचे अरावंड 238-230 आनी भाजपाय 230 म्हणजे बरोबरीन चलताले. अशें वाडटलें, अशेंच जाता वातावरण उरलें. आमचे लोकसभेचे सभापती ओम बिर्ला कोर्टाच्यान फुडें आसा आनी आमचे बेनीवाल हे एक प्रादेशीक पक्ष तोय लिडींग आहा. हे आदले मुखेलमंत्री आमचे गेहलोट तांचे चले वैभव गेहलोट ते फाटया जालोरच्यान. पण आतां तुमी अशें मोदो म्हणटाले तशें झालावार म्हणटा ते दुष्यंत सिंग हे आमचे वसुंधरा राजेचे चिरंजीव हे फुडें आहा. म्हणजे राजस्थानान जर आमी प्रतिश्ठीत अशे हे पळयत न्ही नांवां पळयत जाल्यार ते सगळे लिड्स आहा. पूण तरी पूण बीजेपीक 8 सिटाचो नुकसान दाखयता राजस्थानान. अपेक्षा आसली सद्या दिसता त्या प्रमाणे, पण इवन एक्झिट पोलान सांगले त्या प्रमाणे 5-6-7-8 लॉस जातलो म्हणून. पूण अजुनूय बरेंच कितें जावंक शकता, कित्याक वी शूड नॉट कीप द कार्ड बिफोर द वॉर्स म्हणटा. पण दिसता त्या प्रमाणे फक्त बीजेपी 272 जायना. ऑन इट्स ओन बीजेपी 272 जाय. येदोळ आमी म्हणा तशें कितें जाता, The game is not over until the last ball. आता कर्नाटकान जर पळयत न्हय, आता ही अलायन्स जी पळय लोक म्हणजे खूप पंडित म्हणटा की JDS आनी भाजपाची अलायन्स जी आहा ती नॅचरल अलायन्स म्हणटा. पयली JDS आनी काँग्रेसची अलायन्स आशिल्ली आनी हो आमचो देवेगौडाचे चिरंजीव मुखेलमंत्री आशिल्ले आमचे ते आशिल्ले मुखेलमंत्री. पूण फाटीं हें प्रकरण जालें, प्रज्वल रेवण्णाचें प्रकरण जालें. पूण तरी पूण तो मार बसलो. ताज्या पयलीं इलेक्शनां जाल्लीं ती दोनूय फेरी जाले. पण फुडें मागीर तेंच्यांनी कॅपिटल हांगा 16 दाखयता आतां कर्नाटकान. अशें जालें. काँग्रेस कर्नाटकान आमचे केंद्रीय मंत्री भाजपाचे प्रल्हाद जोशी हे धारवाड हुबळी ट्वीन सिटी आहा थंय ते लिडींग आमच्या गोंयांक त्रास दिनारो. बासवराज बोमाय हे मुखेलमंत्री आशिल्ले. आमच्या मांडवी महाराष्ट्रान म्हाका दिसता भाजपाक बरेच हें बसला, कित्याक तांकां ते खूब जाणांक आतां हे शोभा करंदलाजे आसा हिजे सीट चेंज केलें, हिजे सीट चेंज केलें वयर वेळार. पूण ती आतां फुडें म्हणून दाखयता. हे भारतीय जनता युवा मोर्चाचे अध्यक्ष तेजस्वी सुर्या हे सद्या दक्षिण बेंगलोर हो आमचो अनंत कुमार दिवंगत हांचे सीट ते म्हणजे ते पयलीं जिखताले. कुमारस्वामी HD कुमारस्वामी ही 2 सिटां जे कर्नाटक मैसूर म्हणटा
म्हणजे थोडे जे पळय आशिल्ले बॉम्बे कर्नाटक म्हणजे आशिल्ले मैसूर भाग जो आसा तो भाग मांड्या ही 3 सिटां BJPन हांकां दिल्ली, JDSाक दिल्ली. मैसूराक सुद्दां आमी पळयतात राजा ओडिआर. पण म्हाका एक दिसता ओवरऑल BJPन ज्या तरेन ऑपोजिशन लिडरच्या फाटी ED हे बी लायले न्ही, प्रकरण ताजो इफेक्ट जाला आसता दिसता. हे केंद्रीय हे सगळी यंत्रणा आसात म्हणून ते कितें जालें ते कॉन्सोलिडेट केले तांणी आपल्या भितर आनी ताका लागून लोकां कडेन वचून ते रडले आनी रडल्या बरोबर लोकांकूय तांकां मातशी सिंपथी दिसली आनी ती सिंपथी फॅक्टर हांगा कन्वर्ट जाली अशें जावंक शकता ते. पण कितें आसा अजुनूय आमी आतां पळयता की कमी जाता चड जाता कमी जाता चड जाता. हांव तुमकां एक म्हत्वाचो मुद्दो तुमकां पयलीं मागिरीश बाब आनी तुमकां बर्वे बाब की राम मंदीर हें 22 जानेराक हाजें हें जालें पूण 22 जानेराक आनी केंद्रीय आमचो इलेक्शन कमिशन आहा 16 मार्चाक वेंचणूक डिक्लेअर केली. म्हणजे ताजो कांय प्रभाव जालो ना काय म्हणटा उत्तर अयोध्या सुद्धा हरला म्हणटा. अयोध्या सुद्धा इज लुजिंग. ना अयोध्या ते फुडें आसा. फैजापूर अयोध्या म्हणून आयला ते अयोध्या फुडें आसा. पण एक गोष्ट आतां आमकां पळोवंक मेळटा विच इज व्हेरी व्हेरी क्लियर की हे आसा न्ही हातून लोकांनी आपल्या परीन मतां घाल्लीं आसा आनी सगळ्यांक तांणी देव टेकन एवरीबडी फॉर रायड म्हळ्यार जाता. न्ही आनी एक म्हत्वाचे मुद्दो जो आतां इंडिया एलायन्स हे करताले बेरोजगारी आनी म्हारगाय ही वाडटा हे 2 प्लँकाचेर वाडटा आनी ही एक आमची आनी एक धाकटुली दादरा आनी नगर हवेली म्हणजे ते हाका गुजराताक दमण दीव थंय दुसरो मतदारसंघ ती भाजपा कडेन गेली आनी हय ती पळय ही आमची बिहाराचे सुद्धा चित्र वेगळे कितें म्हणटाले की BJPक चड आसतले JDUक कमी आसतले. बिहाराक थंय गठबंधन आनी एक गठबंधन आहा म्हणजे थंय RJDचे गठबंधन. हय दमण दीव तशें तुमी आतां म्हणलां गुजराताक ते लागून आहा सो ताजो दमण आनी दीव आसा पळय थंय हेर येता भाजपूय ना आनी काँग्रेसीय ना सद्या तरी तशें आहा पिक्चर. हय सद्या तरी तशें आहा म्हणजे तांकां दोनूय हांकां येना म्हणजे हो आसा स्वतंत्र इंडिपेंडंट म्हणजे थंय वोटर्स सामके कमी आसतले म्हणजे वट्ट अशे 1,00,000-2 लाख अशें आसूं येता. म्हणजे नाही आता बिहारान जर आमी पळयत न्हय बर्वे बाब की बिहारान आनी एक गठबंधन तयार जाल्लें जशें गठबंधन उत्तर प्रदेशांत काँग्रेस आनी समाजवाद्याचें जाल्लें तशें बिहारान गठबंधन RJD आनी काँग्रेसीचें जालें. आनी हे आमचे पयलीं आदले उपमुखेलमंत्री आमचे तेजस्वी यादव हांणी बेस बरें काम केलां अशें ग्रावंडार ते बिहार म्हणजे बिहाराक 13 दाखयता भाजपा NDA 28 मेळ्ळ्या आनी प्रदीक 5 ना आनी ते 5 आसा म्हणजे 33 म्हणजे राजदाक 3 आनी काँग्रेसीक 4 म्हणजे एलायन्स चल्ले ना. पूण JDU नितीश बाबूची JDUक थोडीशी मतां मेळ्ळा. पटना साहेब आमचे आदले 40 34 तांकां गेले म्हणजे जो उत्तर प्रदेशांत जालो ते बिहारान जालो ना बिकॉज दे आर नेबरिंग स्टेट्स वेगळें जालां थंय पिक्चर. ही फुडें आसा पाटलीपुत्र म्हणटा तो एक थंय आमचे आदले मंत्री आसा भाजपाचे जे पयलीं RJD नाशिल्ले ही लिडींग आसा. ही राज्यसभेची खासदारां सध्या पूण ती लिडींग आसा. हे आमचे केंद्रीय लिडर मंत्री आशिल्ले गिरिराज सिंग बेगुसराय लिडींग आसा. पूण हाजीपूर हे आमचे रामविलास पासवानाचे चिरंजीव तांची व्हेरी पॉप्युलर हय हय तांची एकूच सीट कंटेस्ट केला तांणी ते हाजीपूर हे तांचे परंपरागत अवाम पार्टी हिंदुस्तान अवाम पार्टी तांची आनी तातूंत ताका तो लीड दिता. राजीव प्रताप रुडी केंद्रीय मंत्री सारण म्हणटे एक प्रतिष्ठीत हांगा तुमकां दाखयता जाल्यार बिहाराक हांकां फायदो जाला भाजपाक. आरा म्हणटा ते केंद्रीय आमचे पर्यावरण मंत्री आशिल्ले RK सिंग आनी पयलींचे होम सेक्रेटरी आशिल्ले इंडियेचे फाटीं आसा पावर मिनिस्टर पावर सद्याच्या हातून आसात ते पूण ते फाटीं चलता सद्या. हे रामकृपाल यादव फाटीं आसा म्हणजे तांचेर इलेक्शन जातकीर रोखडो हल्लो बी जालो म्हणून अशें वृत्तवाहिनी सांगता आल्यो. पण रामकृपाल यादव हे पयलीं RJDचे लिडर
लिडर हे ताका टिकेट मेळुना म्हणून ते थंय गेल्ले. पूण सेगीत 2 टर्म ते जिखिल्ले आसा. रोहिणी आचार ही दुसरी चली तांची, ती फाटी आहा, ती तांची दुसरी चली. सारणच्यान हय, सारणच्यान. हय, आतां आमी बरेपैकी गेले 60 मिनटां मंगेश बाब आनी बर्वे बाब बरेपैकी भासाभास केल्ली आसा. एक पॅन इंडिया पिक्चर म्हणटा तशें आमचे पळोवप्यां सामकार दवरपाचो यत्न केल्लो आसा. तशेंच ताजे भायर आमचें गोंयचें जें आसा तेंय चित्र स्पश्ट अजून जावना, पूण उत्तर गोंयांत जवळ जवळ उत्तर गोंयान आमचे श्रीपाद भाऊ वट्ट 80,000 मत मार्जिनीन गेले खेपे जिखिल्ले आनी ही तांची डबल हॅट्रीक जातली. म्हणजे अशें गोंयच्या इतिहासान आमचे इद्वार्द बाब फालेर दक्षिण गोंयच्यान 5 जिखिल्ले, म्हणून ही तांची डबल हॅट्रीक जातली. एकूच म्हणपाक जाता की सगळे पळय हे सेफोलॉजिस्ट आशिल्ले जाणी पळय एक्झिट पोल केले, तांकां सगळ्यांक म्हणजे फुलटॉस बॉलाचेर भायर मारिल्ल्या भशेन मारून उडयले. आनी हातून एकूच दाखयता की हे लोकशाहीचें जैत. जेन्ना आमी लोकशाहीचे पळय जैत आसा न्ही ते मतदारांचो पळय आसा न्ही तांकां आमी लोकशाहीचो उत्सव खरो मतदारांनी साजरो केला. म्हणजे हाका मिडियाय सुद्दां फेल जाली आनी आमचे बाकीचे पोलस्टरूय फेल जाले, पूण जनता जिखली. मुख्य म्हणजे खंयच्याच हेका लिंक मेळना, खंयच सांगलेल्या एक्झिट पोलाच्या आनी सारकें एके कडेन थंय बरें म्हणटाले ते उलट जाला. हय हय, विपरीत जाले. म्हणजे खंयचेच पोल हे 3-3.5च्या सकयल दिनाशिल्ले. म्हणटकच आतां अशेंच चलतलें फुडें कावंटींग. आनी म्हाका दिसता 4 म्हणसर इंडियेचे 5 म्हणसर पिक्चर क्लियर जातले. चंदीगडाक मनीश तिवारी, पूण थंय पयलीं ही येता किरण खेर. थंय अजून कितें काँग्रेस दाखयता. मंगेश बाब आनी दिल्ली मात्र 7/7 जाले. दिल्ली 7/7 जाता, म्हणजे थोडे कडेन जाला. हय, म्हणटकच श्रीकांत बाब तुमचे आनी मंगेश बाब तुमचे, तुमी वेळांतल्यान वेळ काडून आनी तुमी वरिश्ठ ज्येश्ठ म्हणटात तशें तुमी हांगा आयिल्ले बद्दल आनी इतलो उजवाड घाल्ले बद्दल पणजी दूरदर्शनचे वतीन आमी तुमचे मनाकाळजांतल्यान आभारी आहा. देव बरें करूं. देव बरें करूं.
सबसे पहले अपने सेट टॉप बॉक्स के रिमोट से मेन्यू दबाएं। उसके बाद इंस्टॉलेशन में जाएं, फिर स्क्रीन पर दिख रहे टीपी लिस्ट को सेलेक्ट करें और फिर फ्रीक्वेंसी 11090 मेगाहर्ट्ज, सिंबल रेट 29500, पोलैरिटी V सेव करके सेव का बटन दबाएं। इसके बाद स्क्रीन पर दिखाई गई सभी फ्रीक्वेंसी और सिंबल रेट को आप इसी प्रकार से सेव करें और फिर सर्च करें। ध्यान रखें कि आपको अपनी डिश को नहीं हिलाना है। तो लीजिए, अब आपका डीडी फ्री डिश का सेट टॉप बॉक्स तैयार है आपको पहले से भी ज्यादा चैनल्स के मजे देने के लिए, और वो भी बिना किसी मासिक शुल्क के। Doordarshan Goa is now on Tata Play. Get the best of films and festivals, music, dance and culture, stories, documentaries, and all the glitz and glamour for India's sunny state. So wherever you may be, enjoy DD Goa, channel number 1995 on Tata Play. दूरदर्शन गोवा आता टाटा प्लेचेर. आता मेळयात भारताच्या भांगराळ्या गोयची दर्जेदार फिल्मा आणि उत्सव, संगीत, नृत्य आणि संस्कृती, तसेच वेगवेगळ्यो कथा, माहितीपट आणि तरेकवार ग्लिट्स अँड ग्लॅमर्स. टाटा प्लेचेर चॅनल क्रमांक 1995 वयल्यान तुम्ही खंयसरूय आसात थंयच्यान डीडी गोवाचो आनंद घेऊ शकतात.
नमस्कार, परत एक भाव तुमकां सगळ्यांक येवकार. एक ल्हानसोच विसो आमी घेतिल्लो आणि वेंचणुकेचें एक सटीक विश्लेषण जे आसा तें सध्या सुरू आसा आमच्या पणजी दूरदर्शनच्या ह्या जनादेश 2024 ह्या कार्यावळीत. आणि ह्या खिणाक आमच्या सांगातान आसात ज्यांचे कडच्यान हांवें स्वता वृत्त निवेदक ह्या वावराची सुरवात केल्ली किंवा हे प्रोफेशन जे हांवें पळयल्लें ते वामन प्रभू आमच्या सांगातान आसात. ह्या न्यूज ह्या सेक्शनांतले एक तज्ञ मनीस, तांकां आमी येवकार दिवया. त्याचे संघटन येदोळसान तुमी ज्यांच्या वांगडा आशिल्ले ते श्रीकांत बर्वे बी आतां परत आमच्या संघटन आसात. ते ह्या सगळ्या वेंचणुकेच्या किंवा राजकीय मळावेले बी ते एक तज्ञ जावन आसात. तर त्यांच्या कडच्यान जाणून घेवया की कशा पद्धतीन सध्या मतमेजणी चल्ल्या आणि गोंयचो जो निकाल जो आसा, जो फाटली कितलेशेच वेंचणुकेन आमी पळयतात, एका वटेन काँग्रेस जाल्यार एका वटेन भाजपा, आणि तो निकाल तसोच ह्या खेपेकय आमकां दिसून येता. आणि लक्ष जर आमी आमच्या नॅशनल टेलीचेर मारलें जाल्यार राष्ट्रीय लोकशाय आघाडी जी आसा ती राष्ट्रीय लोकशाय आघाडी 300च्या आंकड्याक परत तेंकतना आमकां दिश्टी पडटा. तातूंत 242 सुवातो ज्यो आसात त्यो फक्त भाजपाक मेळिल्ल्यो आसात. 541 सुवातांचे ट्रेंड्स जे आसात ते आमचे कडेन पाविल्ले आसात. 543 सुवातां मदले 541 ट्रेंड्स आमच्या कडेन पाविल्ले आसात. आणि दक्षिण गोंय आणि उत्तर गोंय ह्या दोगांचो जर विचार करत जाल्यार पल्लवी धेंपो हांकां सादारण 2 लाखाच्या आसपास मतां मेळिल्ली आसात. जाल्यार 2,15,000 म्हणजे सादारण 15 ते 16 हजारांचो फरक जो कॅप्टन विरेटो फर्नांडीस आणि पल्लवी धेंपे हांच्या दोगांच्या मतां मदीं आसा. तर जो ट्रेंड काही वर्सां पयलीं आशिल्लो तोच ट्रेंड आतांय बी दक्षिण गोंयांत लागू आसा. आणि 15,000ची ही जी लीड आसा, अजून पर्यंत म्हाजे पर्यंत तो डेटा पावूना की कितले राउंड्स जाल्ले आसात, पूण ही जर फिगर पळयत जाल्यार ही जी लीड आसा ती भरून काडप शक्य आसा काय कितें? आतां म्हजे कोतान शक्य ना. इट इज ऑलमोस्ट गॉन. हातांतल्यान गेल्या. कारण 445 ना, आतां इट इज 4,45,000 टोटल वोट्स जातले. 4,00,000 वोट. आणि तातूंतली ही मतमेजणी आमकां दिश्टी पडटा की सादारण 4 लाखाच्या वयर 15,000 लीड आसा. आणि इट इज आतां शक्य अशें कितें जाल्लें आसूं शकता दक्षिण गोंयांत, किंवा दक्षिण गोंयांतलो जो फॅक्टर आमी इतली वर्सां म्हणटाले की सालसेत फॅक्टर आसत किंवा एक क्रिश्चन डॉमिनेटेड फॅक्टर जो आसा तो ह्या खेपेकय बी तितलोच लागू पडलो काय कितें? अर्थातच काँग्रेस हो शेवटी कॅथोलीक आणि काँग्रेसाचो हें बाले किल्लो. आतां काही मदीं ताका हें जावन कांय 2 वर्सां आमचो नरेंद्र सावयकर, ताचे पयलीं रमाकांत आंगले, ते ताका त्या वेळार कारण आशिल्लें. ह्या वेळार सादारण दिसतालें की अर्थात सरकारांतले भोवतेक आमदार आनी हे ते पळय आशिल्ले ते गव्हर्मेंटाचें एक आशिल्लें, पूण सावथान आपले ती पळय जी एक हें आशिल्ली परंपरा आसा तीच घेवन ते फुडें गेले. आनी खंय तरी उमेदवार दितना चूक जाली काय अशें म्हणपाची वेळ आज BJPचेर आयल्या. हां, म्हणजे उमेदवार वेंचपा खातीर कदाचित भाजपा चुकलो काय कितें असो एक वामन प्रभू हांच्या उलोवपांतल्यान एक नियाळ आयल्लो आसा. पूण 1-2 बायट्स आमचे कडेन आसात. 2 जे आमचे आमदार आसात तांच्यो प्रतिक्रिया आमी जाणून घेवया, जी सध्या मतमेजणी सुरू आसा किंवा मतमेजणी सोंपपाक पाविल्ली आसा. where we knew from the beginning we were fighting a big stalwart in North Goa, a 5-time winner. Definitely we had to climb the Great Wall, and therefore Shripad and they had every advantage. And South Goa has always been known to be a Congress bastion, and it was a good thing that everyone worked in both the constituencies, and we could retain the South Goa seat. I think a lot of connect has taken place, but we must realize one thing: there's a difference between parliamentary elections and assembly elections, and there are different grounds on which people vote, either for parliamentary or for assembly elections. But I think that we may not have got the vote now, but I think we have been able to connect, and I think we can rebuild the party. And from wherever we are lost, whatever mistakes we have made, we will be able to have a chance to improve and definitely demonstrate our strength. What could have happened in assembly segment, assembly election, that voting pattern which went would not necessarily get converted for a parliamentary election. I feel that the Congress should take lessons from whatever has happened. Congress should not be in sleep mode. Congress should not be in celebratory mode either. And I think Congress still needs to pull up its boots and socks and do its work at the ground and not lose touch with the voters.
had expected actually that Mr. Sripath would have won by more than Alex. Okay. Repeat the fleet what he had thing that last time we achieved. As far as Panjim constituency is concerned, you are satisfied? 2,100 something. Okay. कार्लोस परेरा आणि बाबूश मोन्सेरात, जांकां आतानसिओ मोन्सेरात अशें तेंचें नांव आसा, ह्या दोगांच्यो प्रतिक्रिया आमी जाणून घेतल्यो. हातून कार्लोस परेरा हांची जी प्रतिक्रिया आशिल्ली ती खूब मोलाची प्रतिक्रिया काँग्रेसी खातीर आशिल्ली. आनी म्हाका तुमकां दोगांकय एक प्रश्न विचारचो असो दिसता की काँग्रेस जी 2014 40-45 ह्या घरान पाविल्ली ती आतां परत 100च्या लागीं पावत आयिल्ली आसा. ह्या सगळ्या गजालीचो फायदो फुडल्या काही दिसांनी काँग्रेस उठोवपाक शकतली काय कितें? आणि एक मुद्दो कार्लोस परेरान मांडलो की आमी सेलिब्रेशन मोडान रावच्या परस काम करपाच्या मोडान रावप खूब गरजेचें आसा, असो एक तांणी सल्लो काँग्रेसीक दिल्लो आसा. ह्या सल्ल्याचो कितलो उपेग काँग्रेस करून घेतली अशें तुमकां दिसता? म्हाका दिसता तुमी हाजेर पयलीं उजवाड घातलेलो बरो श्रीकांत बाब. दिसता त्या प्रमाणे की ओवरऑल इंडिया काँग्रेस हेतून शिकून घेतली अशें दिसता. कारण तांकां फाटले 10 वर्ष ते राज्य करनासले. आता जर तर तांकां चान्स येता येवं शकता असा त्या परिस्थितीत सुद्दां जी BJP काय टोटल हे मेळना, मेजॉरिटी मेळना. पण कितें आसा, ज्या तरेन ट्रेंड दिसता त्या प्रमाणे जर तर BJP आतां 240 समोर आसा, ती अरावंड 225 बी जाली, आणि ते बाकीचे जे NDA फॅक्टर्स आसा ते जर तर इंडीक मेळूं शकता, ट्रेंड दिसता त्या प्रमाणे, तर परिस्थिती सामकी वेगळी जातली. पण काँग्रेस ह्या आशा आता पल्लवीत आसतल्यो की आता न्ही तरी फुडल्या त्या इलेक्शनाक परत काँग्रेस येवं शकता. हे तांकां स्फूर्ती आता जरूर मेळटली. कारण फाटल्या 2 हेतून ते बिलो 50च्या आसपासूच तांकां सीट मेळ्ळे. वोटींग पर्संटेज तितकेच आसून सुद्दां आतांय बी वोटींग पर्संटेज मातशी तेंची वाडल्याय दिसता म्हाका. तुमचें कितें बरें आसा वामन बाब तेंचेर? श्रीकांत बाबा म्हळें काँग्रेसची आशा पल्लवीत आसा. डेफिनेटली इतले 59 सीट जाले म्हणटकीर तुका आशा पल्लवीत जावपाकच जाय. पूण इंडियेंतले जे फॅक्टर आसा ते कितले आतां हें जातले एक कडेन उरतले हाजेर तांचें खूब गणीत आसा. आतां UP SP कडेन हें जाल्ल्यान दोगांक फायदो जालो. कोणाक? SP फायदो जालो. SPचे 35-36 जाले, हांचे 8 एक आशिल्ली ती 8 जाले. सो अशा परिस्थितीक इवन हांगा म्हण खंय पंजाबाक ताजो फायदो आसा. अशा परिस्थितीक तांची तो इंडियेंतलो एक आमचे एलायन्सांतलो हें आसा पळय तें तर चालू उरूंक जाय. हांचे बद्दल केन्ना शेवटी एकटेक इंडिविज्युअल रावन कांयच फायदो ना. तुमी ही उरत, ही कंटिन्यू उरत आनी वेवस्थीत रावप, तांकां अर्थांतूच हें फुडें व्हरपाक जाय. आनी आयचे घटके म्हाका दिसता जर नितीश कुमार आयिल्लो ह्या हातूंत आनी लडयता आनी ही इंडी ओवरऑल जरी एका जेल्ले ह्या खेपे तांकां आनी फायदो जाता आशिल्लो, पूण तो जावपाक पावलो ना आनी जालो ना. हां, म्हणजे साधारणतः आमी जर विचार करत जाल्यार अशें दिसता की राष्ट्रीय लोकशाही आघाडी ही जर एकसंघ उरतली, राष्ट्रीय लोकशाही आघाडी म्हणटा हांव, इंडी गठबंधन न्ही. कित्याक श्रीकांत बाबान तो मुद्दो मांडिल्लो आसा की समजा जर भारतीय जनता पक्षाचे सीट्स जर 220-225 ह्या जाग्याचेर जर पावले, जर ते देंवले सकल, जाल्यार कदाचित फाटाफूट जावपाची शक्यता ह्या सगळ्या गजालींनी आसा. आणि ही फाटाफूट सांबाळपा खातीर भरपूर यत्न सगळ्यांक करचे पडटले. आमी आता जर नजर मारत जाल्यार 300 हो आंकडो राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीन गाठिल्लो आसा. 400 पार ही तेंच्यांनी घोषणा दिल्ली. इंडिया शायनिंग अशी बी तेंच्यांनी एक वेळार घोषणा दिल्ली. इंडिया शायनिंग हे जे कॅम्पेन आसा ते 2004 वर्सा जेन्ना अटल बिहारी वाजपेयी पंतप्रधान आशिल्ले तेन्ना तेंच्यांनी घोषणा दिवन कॅम्पेन केल्लें की आतां भारत जो आसा तो शायन जावपाक लागिल्लो आसा. पूण ती शायनिंग जी आसा ती वेंचणुकेच्या निकालांत दिसली ना. आनी हाका लागून काँग्रेसीचे सरकार जे आसा ते सिटां कमी आयली, 145-147 कितें तरी सुवाती मेळिल्ल्यो. पूण बाकीच्या सगळ्या घटक पक्षाक आनी जो थर्ड फ्रंट तेन्ना आशिल्लो हरकिशन सिंग सुरजीत हांच्या माध्यमांतल्यान तेंच्यांनी एक कडेन येवन सरकार घडयल्लें. 2009 परत मागीर मनमोहन सिंगाचें सरकार आयलें. त्या वेळार बरोच खवदळ जालो. शरद पवार मरे सोडून गेल्ले, ते मागीर परत लागीं आयले. अशे बऱ्योचश्यो घडामोडी घडल्यो. अश्यो घडामोडी जावपाच्यो शक्यताय आतां दिसता काय कितें? आतां म्हाका तरी 242 दाखयल्या.
अशा वेळार आतां कोण आसा आमचो नितीश कुमार JDU आनी दुसरे आसा TDP हांणी दोगांनी जर वेवस्थीत शेवटी ते आतूं आसतले कितें तांकां जाय तें मेळ जाय अर्थातच तांची नाणें आतां मातशें खणखणीत वाजोवप आनी BJPक म्हाका दिसता तांकां मान्य केल्या शिवाय ते आतां येना मुखार सो फुडली वाट आसा पळय ऑपोजिशन ताका केन्नाय वचूं शकता सो अशा वेळार ते एडजस्ट करतले आनी दिसना इतले सहजात तांकां ते वचून दितले म्हणून सो आयचे घटके तरी म्हाका दिसना कितें आतां शक्य आसा म्हणून आनी काँग्रेसी कडेन तितलीच ह्या हातून एक आमच्या शरद पवारांनी आपल्या म्हणजे निवडणूक जाल्या नंतर काय एक हे म्हटलेलें की हे सगळे बाकीचे बारीक बारीक पक्ष आसा तेंच्यांनी आतां काँग्रेसीत मर्ज जावपाक जाय अशें ताणें सुचयल्लें शरद पवारान ताणें आपणो NCP जातलो म्हटलेलें तेणें आनी बाकीच्यांनी जावपाक जाय अशें ताणें सुचयल्लें ती शक्यता आतां जर तर जाली तर बऱ्या तरेन बऱ्याच गोष्टी जातल्यो म्हणजे काँग्रेस आतां हे आसा ते बाकीचे काँग्रेस सारकेच पक्ष NCPचो काँग्रेस आसा बाकीचे बरेच जे अशे पक्ष आसा तेंच्यांनी जर तर एकत्र येवन आतां 190च्या तितके ही वाड जाली केली तर शक्ती ह्या दृश्टिकोनातून फुडलें इलेक्शन बरेंच कठीण वतलें आनी मेन इश्यू तुका शेवटी लिडरशीप आहा तो सगळ्यात निर्णायक ठरतलो कित्याक तांचे कडेन लिडर ना हांचे कडेन इंडिये कडेन ताजेर खूब काही गोष्टी फुडें अवलंबून आसा तुमी आपल्या हाका लिडर जावन तो म्हणटलो आपूण ना तो म्हणटलो आपूण ना अशें जाय म्हणजे तांचे पंतप्रधान पदाचे दावेदार खूब आसा प्रश्नच ना न्ही प्रत्येक जाण आतां अखिलेश आपण 40 सीट आहा म्हणटलो आपले सो डेफिनेटली राहुला कडेन तुमकां खबर आहा कोण कोणाचें हेंय जायना सो अशा परिस्थितीक तुका राहुल जर प्रायम मिनिस्टर जायत नितीश कुमार येत ते ताजे लागीं येत म्हाकाय दिसना म्हणजे अशी सद्या ही परिस्थिती आसा सद्या परिस्थिती पळयली जाल्यार इंडिया आघाडी ही जी आसा ती खूप दावो करपाच्या तयारीन आसतली अशी दिसना ह्या परिस्थितीत दिसना आमी थोडेशे न्ही महाराष्ट्राच्या राजकारणा कडेन वचुया महाराष्ट्रांतलें राजकारण जें आसा न्ही ती सहजासहजी कोणाक कळना कित्याक बऱ्याच फावटी वयर जें चित्र दिसता तेच्या परस सकयल कितें वेगळें चित्र आसता आनी हें चित्र जें आसा तें सहजासहजी कोण रेखाटपाक शकना कित्याक थंयचो मतदार उलयतना दिसता की आमी एका अमूक पक्षा खातीर खूब बांदिल्ले आसात किंवा होच पक्ष सत्तेर येतलो अशें तांच्या उलोवण्यांतल्यान दिसता पूण जेन्ना ते बटन दाबता तेन्ना वेगळो विचार तांचो बटन दाबतना जावपाक शकता आनी आमी हांगा जर पळयत जाल्यार महाराष्ट्राची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार 13 सुवातो ज्यो आसात त्यो भाजपाक मेळिल्ल्यो आसात 7 सुवातो जी शिवसेना शिंदे गटाची आसा तांकां मेळ्ळा राष्ट्रवादी काँग्रेस अजित पवार गट तांकां 2 सुवातो मेळ्ळ्यात काँग्रेसीक 10 सुवातो मेळ्ळ्यात ही खूप नोट करपा सारकी गजाल आसा आणि उद्धव ठाकरेची जी शिवसेना आसा उद्धव बाळासाहेब ठाकरे हांकां 9 सुवात्यो आणि शरद पवारांची जी राष्ट्रवादी काँग्रेस आसा तांकां 6 सुवातो मेळिल्ल्यो आसात सो ह्या सगळ्या गजालींचो विचार करत जाल्यार भारतीय जनता पक्षान जे राजकारण महाराष्ट्रान केलें सत्तेर येवपा खातीर म्हणत किंवा आनी काही गजाली खातीर ते तांकां लागू पडलें ना अशेंच ह्या सगळ्या निर्णयांतल्यान दिसता कित्याक नागपुरांत जे आसा ते नितीन गडकरी जे आसा ते फुडें आसात ऑब्वियसली तांणी कामां भरपूर केल्ली आसात आनी तांची कामां दिश्टी पडटात तांची कामां तांची जी कामां जाल्यात ताचे वयल्यान आमी सदांच प्रवास करतात अशें आमी म्हणपाक हरकत ना तांच्या कामाक लागून कदाचित आमचो प्रवास सुकर जाला अशेंय आमी म्हणपाक हरकत ना तर त्यांची कामां जी आसा ती उलयतात आनी ते दिसून येता आमकां ह्या हो जो सद्या ट्रेंडींग निकाल जो दिश्टी पडटा आमकां तातूंतल्यान आणि सो महाराष्ट्रातलें हें राजकारण शरद पवार जे आसात ते एक वेगळ्या पद्धतीचे राजकारण थंय करत असतात आणि शरद पवाराच्या माध्यमांतल्यान महाराष्ट्राचें राजकारण चलता काय कितें हो प्रश्न पयली वामन प्रभू हांकां महाराष्ट्रांत खरें म्हळ्यार ह्या खेपेक इवन BJPची अपेक्षा नाशिल्ली अशी परिस्थिती येतली म्हणून आमची किमान 30-35 आनी 13 असो एक सादारण अंदाज आशिल्लो पूण हांगा चित्र उलट्यान दिसता बरोबर आनी ताका 2-3 फॅक्टर म्हाका म्हत्वाचे आहात म्हणजे कितें अजित पवाराक पळय ताणें घेवन पळय ताणें ताजो ऑपोजिशन ताजो खरो फायदो आनी ताजेर पळय एक ताणें बोवाळ घालो पळय आणि एक ब्रेकिंग न्यूज हांगा आयिल्ली आसा सुप्रिया सुळे शरद पवार गटाची ती फाटल्यान चल्ल्या
बरोच वेळ ती लिडिंग आशिल्ली, बरोच वेळ ती फुडें आशिल्ली. बारामती ही पवार म्हणजे जसे आम्ही म्हणतात की उत्तर प्रदेशात रायबरेली आणि अमेठी ही गांधी परिवाराची सीट किंवा गांधी परिवाराची सुवात, त्याचप्रमाणे पवार परिवाराची सुवात जर आसत तर ती खंयची जाल्यार ती बारामती. आणि थंयच सध्या शरद पवार गटाची जी सुप्रिया सुळे आसा राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाची, ती फाटल्यान चलतना आमकां दिश्टी पडटा. परत एक फावट आमी महाराष्ट्रांतल्याच विशयाचेर मुखार वचुया. शरद पवार हो जो फॅक्टर आसा तो तुमी म्हणटा तशें की अजित पवारचे पहिले 4 दीस पयलीं प्रायम मिनिस्टर मोदी ताजे अगेन्स्ट उलयता, 70 लाख कोटी हें केल्या हें तें केल्या, आनी तिसरे दिसा ताका आपणायता मिठी मारता. हो जो फॅक्टर आसा हो खूब BJP खूब म्हारग पडलो असो म्हजें स्वताचें मत. आनी मागीर कोण तें वाचता आनी तें पळयलें जाल्यार ते. आनी दुसरें बाळासाहेबाची जी काही थोडी पुण्याय आसा पळय, तेय लोकांक बाळासाहेबाचे शिवसेनेचे लोक आसा पळय तांकां ती ताजो पक्ष फोडलो, चिन्ह गेलें, माझे वडील पण नेले, माझे हे पण नेले असे ताणे भावनीक पावली आणि ताजोय काही वेळा तांकां हे मेळ्ळो आणि साधारण तांणी 8 काय 9 सीट शिवसेनेक मेळ्ळे. हय बरोबर. तुमचें कितें मत आसा ह्या सगळ्या विशयाचेर? उद्धव बाळासाहेब ठाकरे ह्याची सहानुभूती म्हणजे मुख्य ज्या तरेन तो मुख्यमंत्री म्हणून काम करतालो तो दिसनासलो मुख्यमंत्र्या प्रमाणे काम जशें करपाक जाय आसलें. बाकीच्यांचे जे कोण आसले तेचे इवन आतां शिंदे हो बरे तरेन त्या वेळार संपूर्ण महाराष्ट्रभर फिरतालो. हो आपल्या घरात बसून तरी पण ताका सहानुभूती ज्या तरेन मेळ्ळी आतां दिसता त्या प्रमाणे 9 सीट. हेच्या पेक्षा एक वर्सा पूर्वी पंचायतीचें इलेक्शन आसलें त्या हातून तो सगळ्यांक लास्ट आसलो. तेच्या आनी शिंदे आनी हे BJP बरेच नासले. पण लोकांक कितें आवडूंक ना म्हाका तर दिसता सगळ्यांक की हेंची फाटाफूट केली. 2 पक्ष त्यांनी BJP भायर रावन हेंची फाटाफूट केली. हे लोकांक मुळीच आवडलेलें ना. ते करूंक जायनासलें. कारण कोणाक तुमी ज्या तरेन म्हणजे आपल्या भावाक फोडलो अशें तरी म्हणूंक लागले किंवा भाव आनी काकाक फोडलो असल्यो ज्यो गोश्टी आसा न्ही हे लोकांक आवडना. राजकारण म्हणजे राजकारणाच आसपाक जाय. असल्यो फोडाफोडी हे बऱ्याच लोकांक पचना, लोकांच्या मनात पचना आनी तो त्रास भौतेक NDA म्हणून महाराष्ट्रांतले आसा त्या फॅक्टराक बरोच जाला. परत एक फावट आमकां हांगा 48तल्या 48 सुवातांचो जो ट्रेंड आसा आमकां हांगा दिश्टी पडटा महाराष्ट्रांतल्या, जातून भाजपा जी आसा 13 जाग्यांचेर मुखार आसा, शिवसेना शिंदे गट 6 सुवातांचेर मुखार आसा, राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचो अजित पवाराचो गट जो आसा तो 2 सुवातांचेर मुखार आसा, काँग्रेस पक्ष 10 सुवातांचेर, उद्धव बाळासाहेब ठाकरे गटाची शिवसेना जी आसा ती 10 सुवातांचेर आणि शरद पवार गटाची जी राष्ट्रवादी काँग्रेस आसा ती 6 सुवातांचेर मुखार आसा. बऱ्यापैकी कन्फ्युजन जे आसा ते मतदारां मदीं जाल्लें आसूंये अशें म्हाका एक दिसता ह्या सगळ्या हातूंतल्यान. कित्याक 2 शिवसेना 2 राष्ट्रवादी काँग्रेस ह्या सगळ्या बोवळान मतदारय थोडे संभ्रमीत जाले आणि ह्या संभ्रमावस्थेत जो फायदो आसा तो म्हाका दिसता शरद पवार गट आणि उद्धव बाळासाहेब ठाकरे गट हांकां दोगांक मेळ्ळो. कित्याक ती जी सहानुभूती तुमी ज्या पद्दतीन आमी म्हटलें की सहानुभूतीची जी ल्हार आसा सिंपती जी आसा ती साहजिकच त्या वटेन वता ज्या वाटेन ती चलत आयिल्ली आसा. आमी न्ही थोडोसो एक परत एकदा आमी हांगा पर्सेंटेज वायजूय पळोवपाक शकतात की काँग्रेसीक जे आसा ते 21% मतां मेळिल्ली आमकां हांगा दिश्टी पडटात सध्या. आणि साधारण जो उद्धव बाळासाहेब ठाकरे गट जो आसा तांकांय बी साधारण 21% मतां मेळिल्ली आमकां दिश्टी पडटात. भाजपा जी आसा ती 27% मतां घेवन मुखार आसा अशें दिश्टी पडटा. पक्ष ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी जर पळयत जाल्यार भाजपा हो सगळ्यांत चड सुवातो मेळिल्लो पक्ष आमकां जाणवता. पण बाकीचे जे आसा ते 10 ते 12 गट 10 ते 12% ह्या सगळ्या हातून ते अडकल्ले आसात. सो महाराष्ट्राचें जर विश्लेषण करत जाल्यार अजूनही भाजपाच्या दृष्टिकोनांतल्यान विचार करत जाल्यार तांकां तें अजून पोषक वातावरण हांगा दिश्टी पडटा. 27% आसा. सो पूण टक्कर दिवपा खातीर बाकीचे आसात. ह्या संभ्रमावस्थेच्या बाबतीत तुमचें कितें मत आसा? जो मतदारांमध्ये जो संभ्रम तयार झालो त्या संभ्रमाच्या बाबतीत तुमचे किती मत आसा? सगळ्यात महत्वाचे वंचित आघाडी म्हणून प्रकाश आंबेडकराची जो एक गट असलो तो आपण यांच्या बरोबर असा ना असे करतालो. शेवटी ना म्हणालो. फक्त काँग्रेस बरोबर काही त्याचो इफेक्ट काय दिसना ह्यातून. म्हणजे वंचित आघाडी बहुतेक
पूर्णपणे बाजूला करून लोकांनी एक सहानुभूती हो भाग तातून इवन जाका सहानुभूती दिल्या न्ही तेंचे कडेन तो पक्ष ना किंवा म्हणजे ते चिन्हय ना तरी पण तांकां मत दिला त्या दृश्टिकोनान विचार केलो तर आमचो ठाकरे गट शिवसेना आनी हो गट आमचो शरद पवार हांकां बरी साथ लोकांनी दिल्या हें स्पश्ट दिसता. फक्त आतां बारामतीचो म्हाका मजेशीर दिसलें कारण ती सहज जिखपाक जाय आसली ह्या ट्रेंडच्या विचार केला तर पण तशें ती फाटी सरता. आणीक एक गजाल म्हाका तुमच्या कडच्यान जाणून घेवपाची आसा ती म्हणजे दिल्ली आणि पंजाब ह्या दोन्ही भागांनी आम आदमी पक्षाचो वावर आसा सरकार तांचें आसा पूण दिल्ली जी आसा ती टोटली भाजपाच्या वाटेन आयिल्ली आसा आणि तुम्ही समजा जर पंजाबान वचून पळयशात जाल्यार पंजाबान काँग्रेसीन परत एक फावट आपलो आलेख जो आसा तो चडयल्लो आसा. सो दिल्लीत 7च्या 7 सुवातो ज्यो आसा तुमी पळयशात कंप्लिटली कॅप्चर केल्ल्यो आसा भाजपान. आणि पंजाबात जर आमी विचार करत जाल्यार पंजाबात परत एक फावट आम आदमी पक्ष दिशिल्ले की बऱ्यापैकी लढत दितलो म्हणून पण आम आदमी पक्ष फाटल्यान पडला आणि काँग्रेस पक्ष मुखार आयला जे आता हो पंजाबाचो ट्रेंड तुम्ही पळोवपाक शकता. 6 सुवाताचेर काँग्रेस मुखार आसा जाल्यार 3च सुवाताचेर फक्त आम आदमी पक्ष मुखार आसा. शिरोमणी अकाली दल जो आसा तो एका सुवाताचेर आणि भाजपाय बी एका सुवाताचेर. एक वेळ शिरोमणी अकाली दल आणि भाजपा हांची युती आशिल्ली. ह्या सगळ्या हाजेर तुमचे दोगांचे मत पयली वामन प्रभू सर आणि मागीर अकाली दल तर आतां ऑलमोस्ट तातूंतल्यान कांय दिसत ना. आतां दिल्लीचे जर तुमी हें म्हणशीत कोणाचे आम आदमीची ताका कारणां खूब आसात. हो आमचो लिकर घोटाळो आशिल्लो पळय गेलो कोणाचो केजरीवालाचो ताजे घर ह्या ताजे BJPन इतले ताजेर हें केलां लोकां पर्यंत ते पावल्या ताका कितें खरें आसा हें तर प्रश्न. तातूंत कितें जालें पळय स्वाती मालिवाल प्रकरण जेन्ना 21 दिसाचो ब्रेक घेवन हो भायर आयलो कोण अरविंद केजरीवाल तेन्ना ताका दिसतालें की 21 दिसा हांव खूब हें करतलो ते करतलो म्हणून पण 21 दिसांक ताका ताजे अपेक्षे प्रमाण ताका करूंक मेळना. ताका तें प्रकरण बादलें खंयचें स्वाती मालिवाल तें प्रकरण ताका म्हज्या मता प्रमाण ताका खूब बादलें. आणि आज 7ची 7 जर हाका कोणाक भाजपाक मेळपाक कारण म्हाका जाल्यार हेंच दिसता की ते अगेन्स्ट गेले ताजे केजरीवाल. ताणी जे एक घोषणा केली की ते उलयताले प्रचार सभेन की म्हाका समजा जर परत जेलीन वचपाक नाका अशें तुमकां दिसता जाल्यार तुमी इंडी आघाडीक मतदान करा. ताजो कांयच फायदो जावंक ना. ताणें सांगिल्लें आतां तुमी हांगा मारले जाल्यार हांव वचचो ना हांगा मारले जाल्यार आपूण भायर वचतलो. म्हणजे दिल्लीच्या तुमकां कितें दिसता श्रीकांत बाब की दिल्लीच्या जनतेक अशें दिसलें की तांणी जेलीनच रावचें कशें दिसता त्या प्रमाणे कारण ती घोशणा तशी विचित्र आसली की सरकार आणि तूं जेलत वचप हेजें कांय कारणच ना. तुवें घोटाळा केला म्हणून तुमच्या ह्या हातून आसा. तुम्ही घोटाळा केला म्हणून तूं CM त्या भितर आसा ह्या सरकाराचे हे लोकांनी जाणून घेतले. पण महत्वाचो स्वाती मालिवाल हो महत्वाचो विषय सगळ्यात महत्वाचो जालो आणि तो कशाला कसो आयलो हेचो विचित्र. पंजाबाचो विचार केलो तर पंजाब हे खरा थंय मोठो हे आम आदमी पडलो तो ह्याच स्वाती मालिवाल किंवा ज्या गोष्टी ज्यो घडल्यो त्या हातून तांकां वाटलेलें की त्या हातून ते बऱ्या तरेन भायर सरतले पण तशें ते दिल्लीची एक ब्रेकिंग न्यूज आमचे कडेन आयिल्ली आसा. उदेन दिल्ली ह्या भागात हर्ष मल्होत्रा जे आसा ते मुखार आसात. चांदणी चौकांतल्यान प्रवीण खंडेलवाल कांय खिणा पयलीं कांय वरां पयलीं थंय काँग्रेसचे उमेदवार फुडें आशिल्ले चांदणी चौकांतल्यान. वायव्य दिल्ली जी आसा तातूंतल्यान योगेंद्र चंडोलिया भाजपाचे फुडें आसात आणि ही आमी तुमकां 7च्या 7 सुवातो दाखयतात. हांगा बासुरी स्वराज जी आसा सुषमा स्वराज हांची धूव ती फुडें आसा. त्याच प्रमाण मनोज तिवारी हे एकमेव असे उमेदवार आसात जे फक्त म्हणजे बाकी सगळ्यांची तिकेटी कापल्यो आणि मनोज तिवारी हे एकमेव उमेदवार जे आसा ते फाटल्या इलेक्शनातले हांगा परत आमकां दिश्टी पडटात भाजपाच्या वतीन. रामसिंग बिधुरी हे भाजपाचे फुडें आसात दक्षिण दिल्ली सावन. तर अशें आमी जर पळोवशात आता हो अस्तंत दिल्लीचो भाग आसा हांगा कमलजीत सेहरावत हे भाजपाचे फुडें आसात. तर अशा पद्दतीन भाजपान दिल्ली पुरायपणान काबीज केली आसा. पण उत्तर प्रदेशान
बऱ्यापैकी फटको जो आसा तो भाजपाक बशिल्लो आसा. उत्तर प्रदेशाचो विचार करशात जाल्यार योगी आदित्यनाथ हांचे सरकार थंय आसा. राम मंदिराचो सारको मुद्दो जो राम मंदिराचो इश्यू थंय हें जालो ना, क्लिक जावना, नेगेटिव्ह जालो इतलो. जो राम मंदिराचो मुद्दो इतली वर्सां भाजपान लावन धरलो तोच त्यांच्या ह्या सेटबॅका खातीर कारण ठरलो काय कितें उत्तर प्रदेशान. श्रीकांत बर्वे बाब, तुम्ही राम मंदिर आसाच पण बुलडोजर हो एखादो सेटबॅक जावं शकता. आमच्याकडे युपीचो मॅप आसा, युपीचो मॅप आमच्याकडे आयिल्लो आसा आणि सध्या फक्त 32 आमकां दिश्टी पडटा भाजपा फक्त 32 सुवाताचेर आणि समाजवादी पक्ष 37 सुवाताचेर मुखार आसा. हे क्लियर इंडिकेशन आसा. आणि हांवें सुरवातीचो ट्रेंड आयलो तेन्नाच हांवें म्हणिल्लें की भाजपा खातीर ही अलार्मिंग सिच्युएशन आसा उत्तर प्रदेशातली. 64 आसल्यो ते 32 जाले म्हणजे 50% कट. हांगा म्हज्या हेजे प्रमाणे 50-50 जावपाक शकता. हांगा हो BJP 37-38 पर्यंत वचत आणि हे 37-38 जातले. दॅट इज वॉट आय. सो ही जी अलार्मिंग सिच्युएशन आसा ती उबी जावपाचें कारणां कितें आसपाक शकता अशें तुमकां दिसता वामन बाब? न्ही, हातूंक एक म्हणजे राम हांगा दिशिल्लें हो तर योगी आदित्यनाथ क्लेम करतालो की आमी 71 to 1 एक्झीट पोलाक आतां एक्झीट पोल हाजे फुडें ते बॅन जावचें काय हें जावचें हो विचार पयलीं जावपाक जाय. काल पळय जे तांणी केला तो खंयच्या खंय नाच जाला. एक्झीट हे प्रत्येक जितली वाहिनी आसा आतां जर अशें दिसपाक लागला म्हाका एक्झीट पोलाचेर खरोच बॅन घालूंक जाय. अननेसेसरी तातूंतल्यान कॉम्प्लिकेशन वाडप, लोकांक त्रासांक घेवन लोकांची हें अननेसेसरी वेस्ट करप. सो आज पळयलें तुवें काल एक्झीट पोल खंय आनी निकाल खंय. सो खंयची हाका गांठूच ना. सो उत्तर प्रदेशांत पळय जालां पळय ताका कारण अर्थातच राम मंदिर इश्यू म्हाका दिसतालो जातलो म्हणून. पण राम मंदिर हांणी दोन ताका फॅक्टर हांव सांगूंक शकता. एक म्हणजे उत्तर प्रदेशाक अखिलेश आनी काँग्रेस एक कडेन आयले. दॅट वॉज द हें केन्नाच एक हाजे पयलीं विधानसभा आयिल्ले तेन्ना तें क्लिक जावं नाशिल्लें. ह्या खेपेक इंडिया आघाडी ते एक कडेन आयले आनी आतां दोगांय आनी काँग्रेसीन 8 सुद्दां आपले 9 कितें तांकां सीट मेळ्ळे एक्सेप्ट केले. तो पळय आसा आमकां दिशिल्लें BSP बाजू आशिल्ल्यान खंय तरी ताका हें जातलो आनी BJP ताजो एडवांटेज जातलो म्हणून. पूण तोय जाल्लो ना. सो लोकांक अर्थात कितें जाय एक आतां BJP 10 वर्सां जाले हाका आसा कित्याक सरकार एंटी इस्टेब्लिश तोय आसा पळय तो एक एंटी इनकमन्सी आसा पळय तो जावपाक शकता. तो एक चड कित्याक प्रत्येक खेपेक तूं तें अपेक्षीत करूं शकना. तो एक फॅक्टर आसूंक शकता. उत्तर प्रदेशातले जेन्ना आमी विचार करता तेन्ना बहुजन समाज पक्ष मायावतीचो जो बहुजन समाजवादी पक्ष आसा तो बहुजन समाजवादी पक्ष बऱ्यापैकी मुखार म्हणजे सरकारान आशिल्लो पक्ष तो. आणि सरकारान आशिल्ल्या पक्षाच्या बाबतीत विचार आतां लखनौचे हांगा इलेक्शन ब्रेकिंग येता तातूंत राजनाथ सिंग जे आसा ते फुडें आसात. राजनाथ सिंग आसात ते फुडें आसात. तर असो हो बहुजन समाजवादी पक्ष जो आसा तो इतलो फाटी येवपाचें कारण कितें? आणि एक महत्वाची गजाल ह्या सगळ्या कॅम्पेनिंगान घडली. हेमा मालिनी जी आसा ती फुडें आसात. मथुरा ह्या लोकसभा सुवातेंतल्या मतदारांनी परत एक फावट म्हाका दिसता हेमा मालिनी हांकां संद दिल्ली आसा ह्या सुवातेचेर निवडून येवपाची. डिंपल यादव जी समाजवादी पक्षाची आसा ती मैनपुरी जी आसा ती तशी पारंपारीक सीट जी आसा समाजवादी पक्षा खातीर. त्याच प्रमाण वाराणसींतल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जे आसात ते भाजपाचे उमेदवार ते फुडें आसात. आणि हो सगळो जो ट्रेंड जो आसा तो आमी पळयता तेन्ना बहुजन समाजवादी पक्षाच्या बाबतीत आमी जे उलयताले तो दलित जो वर्ग जो आशिल्लो आमी येदो एक विशय मांडलो की हांगा जाती पातीचें राजकारण आजुनूय चलता. तर हो जो दलित वर्ग जो आसा तो दलित वर्ग बहुजन समाज पक्षाच्या वाटेन रावलो ना हे क्लियर कट इंडिकेशन आसा अशें दिसता. रायबरेलींतल्यान राहुल गांधी सुद्दां फुडें आसात. म्हणजे राहुल गांधी 2 कडेन उबे रावल्ले वायनाड आणि रायबरेली दोन्ही कडेन ते उबे रावल्ले आणि दोन्ही कडेन ते फुडें आसात अशें सद्या चित्र आसा. आणि राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीची आताची टॅली जर तुम्ही पळोवशात ट्रेंडिंगातली टॅली जाल्यार 296 सुवातो राष्ट्रीय लोकशाही आघाडी कडेन आसा आणि इंडिया आघाडी कडेन 228 सुवातो आसात. तर बहुजन समाजवादी पक्षाच्या ह्या सगळ्या ही जी घसरण जाल्ली आसा ताजेर तुमचें थोडेशें मत जाय म्हाका. हांगा स्मृती इराणी ही एक हॉट सीट आशिल्ली. ही हॉट सीट अमेठीची आणि अमेठीन काय फाटल्या इलेक्शनान राहुल गांधीक ताणें हारयल्लें
आनी आयज स्मृती इराणीक थंय जैत मेळना अशी सद्या चित्र उबें जाल्लें आसा. तर अमेठी हो एक परत आमकां हॉट सीट आमकां पळोवपाक मेळ्ळो. मिर्झापूरसान अनुप्रिया पटेल, आता हो जो आसा तो म्हाका दिसता राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीचो घटक पक्ष आनी मिर्झापूरसान ती फुडें आयल्ली आमकां दिश्टी पडटा. तर अजूनही हो ट्रेंडिंग निकाल आसा, हो जो आमी पळयता तो ट्रेंडिंग निकाल आसा. साधारण हय फुडली 4 ते 5 वरां ही खूप महत्वाची आसतली राष्ट्रीय लोकशाही आघाडी खातीर बी आनी इंडिया आघाडी खातीर बी. तर बहुजन समाजवादी पक्षाच्या बाबतींतली जी हांव मतां तुमच्या कडच्यान जाणून घेवपाक सोदतालो ताजेर तुमी मतां मांडची अशें म्हाका दिसता. गोरखपूर सावन परत एक फावट रवी किशन जे एक फामाद टीव्ही कलाकार आसात, चित्रपट कलाकार आसात, ते फुडें आसात. गोरखपूर हे हो जो वाठार जो आसा तो योगी आदित्यनाथ हांचो वाठार आसा, थंय तांचो मठय आसा. तर ह्या वाठारांतले रवी किशन जे आसात ते मुखार वतना दिश्टी पडटा. तर बसपाची जी पिछेहाट जाल्ली आसा किंवा बसपा ज्या पद्दतीन मायावती जबाबदार आसा आनी तिचे कडच्यान दलित घटक पयस वचपाक कारण स्वता तीच आसा. ती आपल्याक जाय तशी आपल्याक फक्त आपले हे म्हणटा कितें म्हणटा ताका आपली सो तातूंतल्यान तांचे पासून पयस वचत आयलो आनी तिजे कडेन जे जे आरोप जाले आनी तांकां ती जाय प्रमाणे आनी तितली ती येयना म्हणजे कमांडिंगय नाशिल्ली. सो तो एक फॅक्टर म्हणूंक शकता तूं. आनी इवन अखिलेशाक कळ्ळें की BSP इज नॉट इन दॅट तितली आहा, त्या खातीर ताणें व्हडलो विशय ती BSP आमकां जाय, इंडी जाय अशें केन्नाच सांगूं ना. सो त्या खातीर ती भायर उरली. पूण दिसतालें काही तरी हें आसा कारण जातलें आनी BJP ताचो फायदो जातलो म्हणून, पूण तें जालें ना, कांयच ना, तेजो कांयच इफेक्ट दिसलो ना. तर सध्या 297 सुवातो ज्यो आसात त्यो त्या सुवाताचेर राष्ट्रीय लोकशाही आघाडी जी आसा ती मुखार वतना आमकां दिश्टी पडटात, जातून 241 सुवातो अजून पर्यंत भारतीय जनता पक्ष बहुमताच्या वाटेन वतना दिश्टी पडना. वा जर भारतीय जनता पक्ष स्वतः बहुमता कडेन जाल्यार कितें जावपाक शकता अशें दिसता तुमकां? स्वबळाचेर बहुमत जाल्यार अजून आनी 20-25 जागा खंय तरी काडची पडटल्यो आनी ते म्हाका तरी सद्या दिसना. हांकां 3 कडेन जो फटको बसला तातूंत NDA खूब फटको हें जाला. एक म्हणजे महाराष्ट्र, सेकंड इज राजस्थान आनी थर्ड इज उत्तर प्रदेश आनी इवन बंगाला म्हणटू थंय 18-20 तांचे अपेक्षा तांकां आशिल्ली 24-25 पण 18 तांचे त्यो आशिल्ल्यो. पण मेन म्हणजे राजस्थानात तांकां झणझणीत फटको बसला. परत एक फावट हांगा महाराष्ट्राची टॅली आमकां पळोवपाक मेळटा. महाराष्ट्रान थोडेशे फिगर्स वयर सकयल जाय आसात. हांगा येदो आमी 10 सुवातो पळयल्ल्यो शिवसेना उद्धव गटाच्यो, त्यो आतां 11 जाल्ल्यो आसात. भाजपा मात अजुनूय 13चेरच आसा. भाजपाच्या वाटेन जितले पक्ष आसात तांची टॅली अजून हालना, पण काँग्रेस आणि म्हणजे काँग्रेस पक्ष, राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष, शरद पवार गट आणि उद्धव बाळासाहेब ठाकरे हांची शिवसेना हांची मात्र टॅली वयर सकयल जायत आसा हें आमकां दिश्टी पडटा. एक थोडेशे फाटी वत आसतना हांव पळयता की काँग्रेसीन सादारण 2009च्या हातून 206 सुवातो मेळिल्ल्यो, 206 सुवातो मेळिल्ल्यो आनी सादारण ताच्या उपरांत परत एकदा मनमोहन सिंग जे आसा ते पंतप्रधान जाले. आणि ताच्या उपरांत जो त्या UPAचो कार्यकाळ जो आशिल्लो तातूंत बऱ्यापैकी बसपुरी माजली अशें चित्र उबें जालें. आनी ताजो फायदो जो आसा तो 2014 भाजपाक मेळ्ळो. तर परत ह्या सगळ्या घडणुकेंतल्यान काँग्रेस बुद्ध शिकतली काय कितें? आतां शिकोवंकूच जाय. हातूंतल्यान हे सगळे हातूंतल्यान इवन आतां राहुल गांधी आतां तांणी आनीक एक ब्रेकिंग न्यूज आमकां हांगा दिश्टी पडटा. मुनगंटीवार सुधीर मुनगंटीवार जे चंद्रपूर सावन भाजपाचे उमेदवार आशिल्ले ते फाटी चल्ल्यात. चंद्रपूर हो एक असो वाठार आसा जो साधारणता नक्षलग्रस्त जो भाग आसा महाराष्ट्रांतलो काही किंवा छत्तीसगडाची सीमा, छत्तीसगड आनी महाराष्ट्राचो सीमा भाग आसा त्या भागातलो चंद्रपूर आसा. आणि ह्या चंद्रपुरांतल्यान सुधीर मुनगंटीवार जे आसा ते भाजपाचे उमेदवार आशिल्ले. थंयचे ते आमदारय बी आसात, आमदारय आसात. आणि तांकां थंय भाजपान अध्यक्ष तांकां थंय भाजपान उमेदवारी दिल्ली. खरें हातूंतले एक इंटरेस्टिंग फॅक्ट असो आसा की सुधीर मुनगंटीवार जे आसा ते स्वता तयार नाशिल्ले उमेदवारी घेवपाक. हांगा सुशील कुमार शिंदे हांची धूव प्रणिती सुशील कुमार शिंदे सोलापूर सावन फुडें आसा. फाटल्या खेपेक ती शेणिल्ली, ह्या खेपेक तिने जैत मेळोवपाच्या वाटेर ती फुडें सरिल्ली आसा. अश्यो बऱ्योचश्यो गजाली आमकां पळोवपाक मेळटा जाका लागून राष्ट्रीय लोकशाही आघाडी जी आसा ती थोडी फाटल्यान पडल्या.
राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीचे एंटी इन्कम्बन्सी फॅक्टर हो आसाच आसा. हांगा नारायण राणे जे आसात ते फुडें आसात. कांय खिणा पयलीं ते फाटीं चलताले पूण आतां ते फुडें वचपाक लागले आसात. भाजपाचे ते रत्नागिरी सिंधुदुर्ग ह्या लोकसभा सुवातेचे ते उमेदवार आसात. शिवसेना, काँग्रेस आणि आता भाजपा असो तांचो राजकीय प्रवास आसा. पियुष गोयल जे आसात मुंबय उत्तर मुंबय ह्या भाजपा माफ करात लोकसभा सुवाते वयतल्यान ते फुडें आसात. ते भाजपाचे उमेदवार आसात. तर अशा पद्दतीन राष्ट्रीय लोकशाही आघाडी जी आसा किंवा इंडिया आघाडी आसा हांचो प्रवास जो आसा तो सुरूच आसा. उद्धव बाळासाहेब ठाकरे गटाचे शिवसेनेचे चंद्रकांत खैरे हे औरंगाबाद महाराष्ट्रासान फाटल्यान येताना आमकां दिश्टी पडटात. तर हांव म्हणटालो की काँग्रेसीक किंवा ही जी UPA त्या टायमा वयली आनी आतांची इंडिया आघाडी सादारणता पक्ष सादारण तेच आसात आणि ह्या सगळ्या पक्षांक फुडले राजकारण तांच्यांनी कशें करचें अशें तुमकां दिसता? ना आता सुद्धा तांणी गेले ह्या इलेक्शनाचे पयलीं जर सगळें वेवस्थीत केल्लें हाजे पेक्षा ही परिस्थिती तांची खूब जाय तेन्ना तांकां तांचे लिडरशीप. आनी एक ब्रेकिंग न्यूज हांगा आसा. नवनीत रवी राणा ही कांय खिणा पयलीं फाटल्यान आशिल्ली आतां ती फुडें सरल्या अमरावती महाराष्ट्र. फाटल्या खेपेक ती राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष शरद पवाराची जी राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष आशिल्ली आसा त्या पक्षांतल्यान तिणें वेंचणूक लडिल्ली आनी ती फुडें आयिल्ली. म्हणजे त्या पक्षाचो तिका पाठिंबो मेळिल्लो. ती अपक्ष आशिल्ली आणि ती मागीर भाजपा कडेन गेली आणि तिणें कांय हनुमान चालिसा हे प्रकरण तिचे बरेच गाजलें आणि तिका लागून ह्यो सगळ्यो गजाली आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्यो. हांगा शरद पवार गटाचे राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष शरद पवार गटाचे निलेश ज्ञानदेव लंके हे अहमदनगर महाराष्ट्र हांगसान ते फाटीं चल्ल्यात. तुतारी ही तांची निवडणूक चिन्ह आशिल्लें. हांगा तांची तुतारी वाजना अशें म्हाका तरी दिसपाक लागला. तर एक प्रश्न म्हाका तुमकां विचारपाचो आशिल्लो. तुतारी घेवन लोकां पर्यंत वचप ही सोपी गोश्ट नाशिल्ली. बरोबर नवो म्हणजे आपले धनुष्यबाण बाजू दवरून तुतारी घेवन लोकां पर्यंत वचप राष्ट्रवादी काँग्रेस घड्याळ ते. पूण हाका खरी कठीण आशिल्लें उद्धव ठाकरेक की तुतारी घेवन म्हणजे धनुष्यबाण खंय आनी तुतारी खंय. सो ताणें केली खरी ती कमाल केली म्हणून येता. अर्थात ही सगळी पुण्य म्हजे दृश्टीन बाळासाहेब ठाकरेची तांकां आवडलें ना की बाळासाहेबाच्या पक्षाचे राज ठाकरेन प्रचार केलो ताचो सुद्दां फायदो जावना. तितलो फायदो जावना. हांव एक्चुअली ह्या मुद्द्याचे कडेन येवपाचो आशिल्लो की राज ठाकरे जे आसा ते फाटल्या 2019 निवडणुकेत लावारे तो व्हिडिओ हो तांचो जो प्रकार आशिल्लो तो बरोच फामाद जाल्लो आणि सरळ ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां प्रश्न विचारताले भर सभेत तुम्ही खंय कितें केलां तें दाखयात आनी तुमचे व्हिडिओ कंपेर जाताले. तेच राज ठाकरे आयज नरेंद्र मोदी हांच्या बरोबर तर ही आणि तांच्यांनी एकूय सुवात लढवूं ना. पण विधानसभे खातीर इट इज सेटिंग. इट इज वॉट ताणें सांगलें आपूण आतां करता आपूण तुमचे बरोबर येवपाक शकना. पण विधानसभेच्या वेळार कितें तें आपलें थंय सेटिंग जालां इट इज क्लियर. आमी थोडोसो न्ही भाजपाचो प्रवास एक तेंचे भोवतेक मुंबई महापालिका आसा न्ही सेटिंग आसूं शकता. थोडोसो आमी न्ही भाजपाचो प्रवास आणि काँग्रेसीचो प्रवास सादारण 1984 आमी समजा एक नजर मारत म्हणजे सादारण इंदिरा गांधी जेन्ना संवसारांतल्यान गेली ताच्या उपरांत काँग्रेसीक मेळिल्लो फायदो आणि ताच्या उपरांत भाजपा जो आसा तो जो ताचो ग्राफ जो वाडपाक लागलो ताचो प्रवास थोडोसो आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करुया अशें म्हाका दिसता. कित्याक काँग्रेसीचे थोडेशें अधपतन 2014च्या उपरांत जालें खरें पूण ते आतां आमकां हांगा वयर सरतना दिश्टी पडटात. आणि भाजपा जो आसा तो 300 पर्यंत पाविल्लो तो परत 240-250 ह्या सुवातेचेर पावपाक लागिल्लो आसा. ह्या प्रवासाच्या बाबतीत थोडीशी माहिती म्हाका वामन प्रभू सरा कडच्यान जाणून घेवपाची आसा. कित्याक ते प्रवास आसा पळय आतां सगळो मोदी 2014 ते 2024 एवरीथींग इज मोदी शिवाय कांय नाशिल्लें. आनी ह्या निवडणुकेक सुद्दां ब्रँड मोदी शिवाय दुसरें कांयच नाशिल्लें. ब्रँड मोदी किंवा मोदी मॅजीक म्हणटा आमी. आतां हें पळयतरेच मोदी मॅजीक कितलें चल्लें किंवा ब्रँड मोदी कितलो चल्लो की आतां काँग्रेसवाले किंवा काँग्रेस लिडर आहा पळय ते प्रश्न विचारूंक लागल्यात. आनी खरी गोश्ट ती की अर्थातच मोदी मॅजीक म्हणून कित्याची आशिल्ली. अर्थात अयोध्या मंदीर 370
देन आपले तलाक 3 तलाक ह्यो सगळे जे इश्यू घेवन आपले ह्या खेपेक चलतले. आतां मोदी सारको लिडर आनी ऑपोजिशना कडेन लिडर ना. बरोबर. एक नांव घेवपा सारको लिडर ना. म्हणजे ताजेर हाजेर तो वतलो तितले ते घेतले 300-400 सीट. आतां ताणें 400 पार म्हणून म्हणपाक कारण तेंच जालें न्ही. आनी तातूंतल्यान तांकां हांव म्हणटा 300, 250, 300 आयला सुद्दां इट इज समवेअर खंय तरी तांचे ताजेच 400 केल्ल्यान म्हणिल्ल्यान ते 300 आयला अशें म्हणूं शकता. एक अस्तंत बंगाला कडेन जर आमी पळयत अस्तंत बंगालात ज्या पद्दतीचें राजकारण चलता किंवा वेंचणुकेच्या पयलीं वेंचणुकेच्या वेळार आनी वेंचणुकेच्या उपरांत जी हिंसा जाता ह्या सगळ्याक सध्या ममता बॅनर्जीचं सरकार थंय आसा आनी ममता बॅनर्जीन आजून सुद्दां दाखोवन दिला की कशा पद्दतीन अस्तंत बंगाल ती आपल्या कडेन तेणें दवरली. आमी हांगा पळोवपाक शकता अस्तंत बंगालात आजून आमचे कडेन तो डेटा आजून पर्यंत पावयलो ना पूण अस्तंत बंगालांतलो जो डेटा आसा तो डेटा आमकां अशें दाखोवन दिता की जर तुमी नकाशो पळोवशात आमी फिगर आमचे कडेन कदाचित पावली नासत पूण जो नकाशो दाखयता तो पूर्णपणे नकाशो जो आसा तो तृणमूल काँग्रेसीचोच आसा. फक्त एकूच कडेन खंय तरी म्हाका दिसता काँग्रेस थंय दिश्टी पडटा. बाकी सगळे कडेन आमकां तृणमूल काँग्रेसूच आयली दिश्टी पडटा. संदेश खाली सारकें प्रकरण जालें अशें आसतना सुद्दां थंय तृणमूल काँग्रेस कित्याक येता? ह्या प्रश्नाचें उत्तर म्हाका श्रीकांत बाबा कडच्यान घेवया पयलीं आनी मागीर तुमी वामन बाब तुमी दियात. बंगालात ज्यो गोश्टी घटना घडल्यो आनी मुख्य म्हणजे संदेश खालेचें प्रकरण ज्या तरेन फुडें आयलें पण तें फट अशेंय वातावरण बऱ्या तरेन जालें. आनी हांगा टॅली पळोवपाक मेळटा परत एक फावट. ह्या टॅलीन आमी पळयता की भाजपाक फक्त 10 सुवातो मेळटात. हांगा तांकां लॉस जाल्ले आसा. 18 सुवातो आशिल्ल्यो त्यो आतां 10 सुवातो जाल्ल्यो आसात आनी तृणमूल काँग्रेस जी आसा ती तृणमूल काँग्रेस 31 सुवाताचेर आसा. तर अशा पद्दतीन महुआ मोइत्रा हिच्या बाबतींत संसदेत कॅश कांड म्हणूया ताका आमी प्रश्ना खातीर पयशे घेवप अशा पद्दतीचो एक थंय हें जालो आनी महुआ मोइत्रा जी आसा तिका भायर काडली गेली. ती आयज परत थंय जिखतना आमकां दिश्टी पडटा. तर हो जो फॅक्टर आसा अस्तंत बंगालांतलो हो कसो कितें? दिलीप घोष हे म्हाका दिसता भाजपाचे अध्यक्ष आसात. ते फाटी आसात. हॅलो आवाज येता मडगांव. तुम्ही म्हाका सांगपाक शकता हे कितें वायट म्हणून त्या मडगांवसान आमच्या बरोबर सध्या आमचे जे प्रतिनिधी आसात अभय जोशी ते आमच्या सांगातान आसात. अभय जोशी सर मडगांवसान आत्ता तुमच्या कडेन सध्या कितें न्यूज आसा? आमच्या कडेन न्यूज अशें आसा म्हणल्यार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस निवडून आलेले आसा. टोटल साऊथ गोव्याची 4,43,670 मतां आशिल्ली. तातूंत तांकां 2,15,672 मतां मेळ्ळी तांकां आणि ते 14,703 मतांनी निवडून आयले. 15,000च्या आसपास. हय इतलो त्यांनी लीड घेतलो बीजेपीचा. हा म्हणजे माझ्या कडेन जी टॅली आसा त्याच्या प्रमाणे 14,703 मतांनी भाजपा परस तांकां चड मतां मेळ्ळी आसात. तुमकां कोणाची प्रतिक्रिया मेळ्ळी ह्या विशयाचेर? आमची प्रतिक्रिया मेळ्ळी. आम्ही ती दूरदर्शनात धाडटात ती त्यांचे साधारण तांचे कितें कोणी प्रतिक्रिया दिली तुमकां? तुमच्याकडे तुमचे कोणा कडेन उलोवप जालें? कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस काय पल्लवी धेंपो हांचे कडेन? कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीसांनी दिली. तांचे कितें मत आशिल्लें त्यांच्या जैताच्या विशयी? तांच्या जैताचे म्हणणे असे आशिल्ले की आम्ही 5 पांडव धरून मडगांवात जिखून आयले म्हणून. 5 पांडवांनी कमाल केली अशें त्यांचे म्हणणे आशिल्लें. देव बरें करूं अभय बाब ह्या अपडेटा खातीर. खरीच. आणि पल्लवी धेंपो हांची प्रतिक्रिया किती आशिल्ली? पल्लवी धेंपो पावना अजून हांगा. हा म्हणजे आतापर्यंत पल्लवी धेंपो ह्यो वेंचणूक मतमेजणीच्या थळाचेर पावूंक ना अशें तांचे दिली. पण खरेंच तांकां 2,09,69 मतां मेळ्ळी. बरोबर. हातून आणखी एक पळोवपाक मेळटा जो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो जो उमेदवार आशिल्लो ताका 18,679 मतां ताणें काडली आणि साधारण त्याच जाग्याचेर ते पाविल्ले आसात. म्हणजे आमी लीड जर पळोवशात जाल्यार विरियाटो फर्नांडीस 14,000ची लीड आणि 18,000 रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची मतां. कौतुक करपाचें पडटा विरियाटोचें ज्या तरेन ताणें काँग्रेस पार्टीचें खरें कौतुक करचें. काय ना आमदार दोग जाण पार्टी कडच्यान संघटना म्हणटी शून्य आणि खर्च करपाक पार्टी ऑर्गनायझेशन खंय आसा काँग्रेसी कडेन? कांयच ना. आणि आज सकाळी सुरवाती पासून जी लीड घेतिल्ली
ती शेवटपर्यंत त्यांनी तशी दवरले फुडें आमच्या 5, 7, 8, 10 आमच्या प्रतिनिधीन एक वाक्य म्हटलं की 5 पांडवांच्या मदतीने ते 5 पांडव कोण? 5 पांडव म्हणजे 2 आपलं आमदार, 2 आमदार, तिसरो स्वतः विर्याटो, 5वो एक अध्यक्ष हो आमचो कोण तो आजो पाटकर आता 5वां सांगू शकून तुका म्हणजे गिरीश आसा ते गिरीश चोडणकर. म्हणजे आम्ही अशें म्हणूया की काँग्रेस पक्षा कडेन कांयच नाशिल्लें, पूण काँग्रेस पक्षा कडेन मतदार आशिल्ले, काँग्रेस पक्षा कडेन मतदार आशिल्ले, काँग्रेस पक्षा कडेन कांय जरी नाशिल्ले तरी त्यांच्या बरोबर मतदार उबे रावले. खरो कित्या खातीर हाजी मत हे अंतर्मुख जावन विचार करचो पडटलो हाका बीजेपी. कित्याक सांग विचारय करूना आमकां प्रत्येकाक दिसतालें, आमी सुद्दां म्हणटाले एखाद्या 20-25 हजार मतांनी आमी सगळं व्यवस्थीत स्टॅटिस्टिक्स हें तर केलें जाय. 20-25 हजार मतांनी पल्लवी येवपाक कांयच हरकत ना म्हणून म्हणजे आमी फाटले निकाल आतांचे निकाल करून. पण हातूंत 2 कारणां म्हाका दिसता. एक म्हणजे कितें जी उमेदवाराची केल्ली निवड लोकां पर्यंत ती पावली ना आनी तांकां आवडली ना आनी पार्टी कॅडरांक म्हजे कोतान दिसता की ही आमचेर निवड लादल्या, जी अखेर पर्यंत आमचे बरोबर नाशिल्ले ती येवन म्हणजे बऱ्याच अंशी अशें दिसतालें की बाबू कवळेकार हांकां मेळटा काय कितें तिकीट, किंवा नरेंद्र सावयकर हांकां मेळटा काय कितें तिकीट. त्याच प्रमाणे अश्यो वेगवेगळ्यो गजाली आमच्या मुखार येताल्यो. तर अशा पद्दतीन भारतीय जनता पक्षाची उमेदवारी जी आसा ती इकडेन तिकडेन जाता अचानक पल्लवी धेंपो हांकां ती दिली गेली. तर ह्या सगळ्यांचो परिणाम जो आसा तो म्हाका दिसता दक्षिण गोंयच्या ह्या निकालाचेर जाल्लो स्पश्ट दिसता. आतापर्यंत नॅशनल टेली जर आमी पळयत जाल्यार 292 सुवाताचेर परत आता 300चेर पाविल्ली जी आसा ती आघाडी परत 292चेर पाविल्ली आसा. तर हे वयर सकयल जाता आसा. आनी तुम्ही जो येदो आंकडो श्रीकांत बर्वे बाब तुम्ही जो आंकडो येदो भाजपाच्या बाबतीत म्हणिल्लो तो म्हाका हांगा दिश्टी पडपाक लागला. 238 तुम्ही 225 असो एक आंकडो तुम्ही म्हणिल्लो. त्या आंकड्या कडेन भाजपा पावता काय कितें अशें दिसपाक लागला, कित्याक 240-245 पर्यंत 238चेर गाडी येवन थांबपाक लागल्या. तर ही खरीच भाजपा खातीर धोक्याची घंटा आसा. कित्याक ज्या पद्दतीचो परफॉर्मन्स आमी विचार करताले तो परफॉर्मन्स भारतीय जनता पक्ष दाखोवपाक शकलो ना. कित्याक 270 हो आंकडो जादुई आंकडो जो आसा तो तांकां मेळिल्लो ना. लागीं जाता ते 370 वताले पण हांगा 270 तांचे हे जावं ना. म्हणजे स्वता स्वबळाचेर ते सरकार हें करूंक शकना. तर आमी परत एक फावट दक्षिण गोंया कडेन वचुया. दक्षिण गोंयांतली जी काँग्रेसीची सामकी वाताहात जाल्ली, खंयचेच म्हणजे आमदार फक्त 2च म्हटले जशें तुमी म्हणटा तशें 2च आमदार, ह्या सगळ्या परिस्थितींतल्यान कशा पद्दतीन तांच्यांनी हो सगळो जो लढो जो आसा दिल्लो आसपाक शकता अशें दिसता तुमकां? ताकाच कारण म्हणजे बरो लढो दिलो. अर्थातच ताणें द वे दे वर्क आनी काम केलां पळय तांकां मानपाचें. तुमकां मातशें म्हाका हांगा थांबोवचें पडटलें. जे उत्तर गोंयचे भाजपाचे उमेदवार आसात श्रीपाद नाईक ते सध्या आमच्या प्रतिनिधी कडेन तांणी उलोवप केल्लें आसा. पळोवया तांच्यांनी कितें प्रतिक्रिया दिल्या ती. इन्कमची पहिल्या सेकंड पावटी आसता म्हणून तर दुसऱ्यांदा हे मतदारसंघाकडून निवडून येवना. परंतु आमची उत्तर गोंयची जनता तांकां शब्दांनी तांचे आभार म्हाका कठीण आसात आनी तांचो जो आशिर्वाद आसा आनी तांणी दिल्लो हो आशिर्वाद घेवन आमी फुडें ह्या मतदारसंघाच्या पर्यायान गोंयचो विकास करपाक कटिबद्ध रावतात. मार्जीन जर सीट इल्ले कमी मेळ्ळे आसतले कारण ऑपोजिशन आनी एकत्र येवन हे सगळे लढयले आनी थोडोसो एंटी इन्कमसी खंयचेय कितलेंय बरें सरकार जर एंटी इन्कमसी थोडी फार आसता ताजे परिणाम. सावथान प्रयत्न खूब जाल्ले आसा. आतां मागीर तितल्याच हेतूच्यान व्हडले हेतूच्यान सीट जर आयलो सुद्दां जाल्यार अजून चालू आसा पूण थोडे आमी फाटीं आसात. परंतु जे परत एक लेडी जावन तेणे जे प्रयत्न केले ते खूब ते एप्रिशिएट करपा सारकी बाब आसा. परंतु आमी कंटिन्यू तांचो विकास तांचे जे कितें आसा ते आमी कंटिन्यू पार्टी म्हणून फुडें वता. ही प्रतिक्रिया आशिल्ली उत्तर गोंयचे भाजपाचे उमेदवार श्रीपाद नायक हांची. नक्कीच त्यांच्या तोंडाचेर खोशी झळकतात पूण दक्षिण गोंयचो उमेदवार ना आयल्याची खंतय तांच्या तोंडार दिश्टी पडटा. कित्याक दोनूय सुवातो जर मेळ्ळ्यो जाल्यार आनंद द्विगुणीत जावपाचो आशिल्लो. बीजेपीची एकच आनंदाची गोष्ट म्हणजे नवीन राज्य ओरिसा त्यांच्या ताब्यात आयले, तसेच आंध्र प्रदेशचे समविचारी सरकार बरोबर आयले.
TDP आणि ते दोघे मिळून सरकार बनयतले हो एक तांकां गूड फॅक्टर ह्या सगळ्या निवडणुकीत पळोवंक गेलो तो म्हणजे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत काम करताले आनी तांची नॅशनल लेवलार जी सद्या प्रतिमा तयार जाल्या तातूंतल्यान अशें दिसून येतालें गोंयचे 2 जागे हमखास खंयच्याय परिस्थितीक सामके पण आज ह्या काळात म्हणजे इवन CMाक सुद्दां काही गोष्टीचो विचार करचो पडटलो म्हणजे गोंयचे जे सरकार आसा त्या गोंयच्या सरकाराक लेगीत आपल्या कार्यपद्धतीच्या बाबतीत किंवा लोकां कडेन आशिल्ल्या संपर्काच्या बाबतीत थोडोसो विचार करचो पडटलो आणि आमी न्ही कांय मुद्द्यांचेर सकाळी चर्चा करताले आणि ते मुद्दे म्हणजे दक्षिण गोंय कडेन चड लागींचे आशिल्ले ते म्हणजे एक तमनार प्रोजेक्ट आसा रेल्वेचे डबल ट्रॅकिंग आसा ह्या अशा काही गजालींक बऱ्यापैकी विरोध आसा किंवा IIT सारकी जी शैक्षणीक संस्था गोंयांत येवपाक पळयता ताच्या खातीर जे जागे उपलब्ध करून दिवपाक पळयता सरकार थंय सगळे कडेन विरोध जाता ह्या सगळ्या विरोधाक झुगारून सरकार मुखार वचपाक पळयता ताच्या खातीर हें उतर आसा काय कितें हो जो दक्षिण गोंयचो जो निकाल जो आसा तो हें उत्तर आसा काय कितें तुमचें कितें मत आसा न्ही ताजें उतर आसूंकच जाय पण तांचे हे मुद्दे घेवन ते कितले फुडें गेले एक हांगा इलेक्शन ब्रेकिंग येता मंजू शर्मा जे भाजपाचे राजस्थानचे भाजपाचे उमेदवार आसात तांकां जैत मेळिल्ली आसा जैताचो आंकडो जो आसा तो आमकां सकल आतां दिसपाक लागलेलो आसा हळूहळू आतां आमी जशें येदूळ म्हणिल्लें की ट्रेंड जे आसा ते निकालांत कन्वर्ट जावपाक लागतले आणि निकालांत कन्वर्ट जावपी जे हे ट्रेंड आसा ते आतां हळूहळू दिसपाक लागले 2 सुवाताचेर राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीचे जे आसा ते जैत तांकां मेळिल्ले दिश्टी पडटा तर आता रमाकांत खलप हांची प्रतिक्रिया आमचे कडेन आयिल्ली आसा पळोवया रमाकांत खलप ह्या मतमेजणीच्या बाबतीत त्यांची प्रतिक्रिया कितें आसा ती भरपूर मेळ्ळ्या त्या बद्दल अभिनंदन करता आणि आगामी 5 वर्सांच्या लोकसभेत गोंयच्या आणि देशाच्या हितासाठी तुमच्याकडे काम जावचें अशी अपेक्षा करता आमची खूब वर्सांची मैत्री ती आतां फुडें उरपाची अपेक्षा करता ह्या हातून एक बेस बरी गजाल आमकां पळोवपाक मेळ्ळी 2 विरोधी पक्षाचे उमेदवार कशा पद्दतीन एक एक्झाम्पल सेट करपाक शकतात सगळ्या देशा मुखार हांव जाल्यार म्हणन की सगळ्या देशा मुखार कित्याक अस्तंत बंगालांतली जी परिस्थिती आसा ती परिस्थिती पळयत आणि आमच्या गोंयची परिस्थिती जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता हें एक बेस बरें उदाहरण आसा की कशा पद्दतीन आमी सगळ्यांनी वेंचणूक कितें आसूं दी वेंचणुकीचे विशय कितें आसूं दी विरोध कितलोय प्रखर आसूं दी पूण जेन्ना आमी भारतीय नागरीक म्हणून जेन्ना एकमेकाच्या मुखार येतात तेन्ना ह्यो गजाली खूब महत्वाच्यो ठरतात ही बायट खूब कितें गजाली सांगून वता आतांच्या ह्या खिणाची ही जी भासाभास आसा ती आमकां हांगा थांबोवची पडटली म्हाज्या सांगातान आशिल्ले वामन प्रभू जे वरिश्ठ पत्रकार आसात बऱ्याचशा दिसाळ्यांनी ते बरयतात आणि श्रीकांत बर्वे जे हे राजकीय विश्लेशक आसात ह्या दोगांनी आपापली मतां भारतीय जी हें आसा देशाच्या पातळीवयली जी वेंचणूक आसा ताचेर आनी आमच्या गोंयच्या पातळीवयल्या वेंचणुकीच्या बाबतींत तांणी आपली मतां मांडली देव बरें करूं स्टुडियोन आयल्या खातीर एक ल्हानसो विसव घेवया आणि परत एक फावट मेळुया फुडल्या भागांत देव बरें करूं